आपयता जेजू आपयता म्हाका नी तुका तुका नी म्हाका जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका नी तुका तुका नी म्हाका जेजू आपयता जेजू बुजवंदार जेजू काकुलदार जेजू बुजवंदार जेजू काकुलदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समे वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू थंय जिवीत जडूंक जेजू तशें इल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो आमकां सगळ्यांक कान आसात वय मू आनी कानान आमी आयकता गी ना जायते आमी आयकता आज आमी आयकलां आतां आमी आयकोन आसा आनी मुखार आमकां आयकोंक आसा वय मू आयकल्लें आमी समजता गी ना कितें बरें कितें वायट म्हणल्यार आमकां समजता की ना पूण आयकल्लें समजल्लें आमी कितलें पाळटा आज तूं आसा आठापून आसा जिवीत तुजें आनी म्हजें आमचें आयकल्ल्या वरवीं न्ही समजल्ल्या वरवीं न्ही आयकल्लें समजल्लें आमी कितलें पाळ्ळां म्हणल्याचेर वंदवन आसा तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत देखून देवाचें उतर आयकलां जायतें आयकलां आमी वाचूनय आयकलां आनी हेरांनी दितांनी आयकलां पूण पाळूंक आमी चुकल्या तर आमी जिवीत होगडयलां मात्र न्ही कितें बरें आसा तें करच्या बदलाक वायट आसा तें करूं न्हू देवा विरोध आनी पेल्या विरोध जायतीं पथकां आमी केल्यान म्हणलें खालतेपणां वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पदरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता म्हणून हांची तोंडांत उसारून वायटाक धरून आनी बरो हें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना सर्पदेवदा देव आमचे काकलूत करून सर आमची पातकां बुकसून आमकां ससनच्या जिविता पावो Sumia kanklut kau, Sumia kanklut kau, Krishna kanklut kau, Krishna kanklut kau, Sumia kanklut kau. Somya kaklot kau. महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच ससना ताका महिमा ससनाच ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच ससना ताका महिमा ससनाच ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या महिमा देवा
Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. प्रार्थूया. सगळीच्या बो मंगळा बापा आदी मगा साहित्य पोटी तुझ्या प्रवाद्या मुखांत तू आमच्या कडेन उलयलाय आणि शेवटच्या काळात तुझ्या पुता मुखांत तुझ्या परजे कडेन तू उलोवन कितें बरें कितें वायट म्हणलें तें उतार तुवें आमकां दिलें आसता. तें उतार आमी आयकोन आसाव आनी तुजें उतार कितें आमकां सत ह्या बरें जिवीत आमकां उगडापें करता तें आमी स्विकार करून तुका मानवता तें जिवीत जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवी. Amos chapter 8 verse 4 to 14. Amos chapter 8 verse 4 to 14. Amos अवस्वर 8 वाक्य 4 तो 14. दुबळ्यांक पांयांतळा मस्ती देल्यानो आनी देशाच्या गरिबांक नाश करूंक सोदतेल्यानो हे उतार ऐका. तुम्ही म्हणटात आमी दानी विकच्याक अमस केदाळा सरतली आनी गंव विकऱ्याक घालच्याक सबत केदना सोमतलो. आमी माप उणें करतल्या आनी मोल सडयतल्या. पटकिऱ्यो तगड्यो वापरून फसयतल्या. रुपें दिवन आमी दुबळ्यांक विकरें घेतल्या आनी वणाची जोडी दिवन गरिबांक विकती घेतल्या. गंवाचें फोल पर्यां विकून आमी दुडू करतल्या. सर्वेस्परान जाकोबाचे वडविकेच्या नांवान असो सपूत घेतला. तुमची सगळी कर्तुवां हांव केदींच विसरचो ना. हाका लागून पृथ्वी कंपची ना गाय आनी तिची सगळी निवासियां रुदान करची नात गाय. पृथ्वी नील न्हंय भाशेन वयर सरतली. इजिप्ताचे नील न्हंय भाशेन ती बरोवन वेतली आनी उपरांत ती देंवतली. त्या दिसा उलयता तो सर्वेस्पोर देव. हांव दनपराच्या वेळार सूर्य पडसो करतलो आनी दिसा उजवाडा सगळी पृथ्वी काळोखान भरतलो. तुमच्या उत्सवाचे दीस हांव रुदानाचे दीस जैशे करतलो आनी सगळी तुमची गितां विळापाची गितां जैशी करतलो. हांव तुमच्या पेंगटाक गोणी बांदतलो आनी तुमच्या तकल्यो तासून बोटक्यो करतलो. एकल्याच पुताच्या मरणा पासत रुदान करतात तशें जाल्यार रुदानाचो दीस तो जायशे करतलो आनी भोव कोडसाण्याचो दीस कसो तो सोमतलो. वय येतले दीस उलयता तो सर्वेस्पोर. त्या दिसांनी हांव देशांचेर दुकोळ धाडटलो. लोक बुकेतलो पूण जेवणा खाणाक न्हय. लोक तानेतलो पूण उदकाक न्हय. बगार सर्वेस्पराचे उतार आयकूंक. दर्यातावन दर्या पर्यंत ती लोकून लोकून वेतली. उत्तरेतावन उदेंती पर्यंत ती भोंवतली. सर्वेस्पराचे उतर ती सोदतली पूण तें तांकां मेळचें ना. त्या दिसा सुंदर चलयो आनी तरणाटे तानेन झींट मारून पडटली जी सामार्याच्या देवमुर्तीच्या नांवान सपूत घेतात आनी म्हणटात दान आनी दान तुज्या देवाचो सपूत आनी बेरेशेबा तुज्या प्रेमीचो सपूत. ती पडटली आनी परतून केदींच उठची ना. देवाचे उतारे. देवाचे वडुपकार. सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय, सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय. सोमेस्पर जानो नावाडा सोम्या सर्वलोकानो हरगदिया देवा. सोमेस्पर जानो नावाडा सोम्या सर्वलोकानो हरगदिया देवा. सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामाथेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 9 आणि वळ 9 तावन 13 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 9 and verses 9 to 13.
मातेवाचे आपोवणे थंयसर मुखार चलत वता जेजून सुंका गाट्यार बसून आसलेल्या मातेव म्हणल्याक देखलो. जेजून ताका म्हळें, ये म्हज्या फाटल्यान. माते उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसून आसतना साबार सुंकागार आनी दुसरे पत्की येवन जेजू आनी ताच्या शिसांसवे पंक्तीर बसले. हें फारिजावांनी पळयलें आनी ताच्या शिसा लागीं ते म्हणाले, तुमचो मेस्त्री सुंकागारां आनी पत्क्यां सांगता खाता जेवता कित्याक? जेजून तें आयकून तांकां जाप दिली, भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हणून शिका. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. हांव आयलां पत्क्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्हय. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. ते सदाया जेजू तावन आपणायल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयण्यान, आदल्या हप्त्यांत आपोवण्या विशयान हांगासर शिकोवन आमी आयकल्ली. तशें ती शिकोवन आयकल्ल्या उपरांत हांगा आदल्या हप्त्यान शेनवारा रेत्रेक आयिल्लो भाव मागीर म्हाका घरा वचून फोन करता, फादर आयची शिकोवन आयकल्ल्या उपरांत म्हाका कितें गरज म्हूण कळना. आयची शिकोवन आयकल्ल्या उपरांत म्हाका कितें गरज म्हूण कळना म्हणटा. विचारलें कितें गरज म्हूण कळना म्हणल्यार अर्थ कितें? न्ही, म्हाका काम आसा पूण म्हाका ती शिकोवन आयकल्ल्या उपरांत म्हाका तें काम सोड न्हू जसो फाटला करूंक जाय म्हणालो. हांवें सांगलें तुका कामय आसा, तुका बापूय आसा वय मू, आवय आसा आनी तुवें आसा वय मू. आनी जसो फाटलाव करचो म्हळ्यार कितें म्हूण आसा सारकें तुका कळीत जालां. जावं पुरो ताचो फाटलाव करून तुका मात्र सकणांक ताणें आपयला. पूण थोड्यांक शिस्त जावंक आपयला, थोड्यांक आपोस्ताल जावंक आपयला, थोड्यांक धर्मदूत जावंक आपयला, थोड्यांक सेवा दिवंक आपयला. पूण तुज्या जिवितांत ताचो फाटलाव करून तुका आपयला. पूण संपूर्ण तरां तुजें कितें काम सांडून तुजे आवयक या बापायक या घर सांडून न्ही. 5 दीस तूं काम कर, 2 दीस तूं जेजूचो फाटलाव कर. आतां 2 दीस मात जेजूचो फाटलाव करचो आनी 5 दीस जेजून तुमच्या फाटल्यान येवन तुमकां सोदून येवचें. हांगासर आमी चुकले, हांव भाव भयणीनो. देखून आज देवाचें उतर आमकां सारकें कित्याक आदल्या शेनवारी शिकोवन दिलें, आज परत्यान तेच शिकोवन कित्याक दिवचें म्हणून आज सकाळीं हांव नियाळ करनासतना जेजून म्हळें आज सगळ्यांक ताचो फाटलाव करूंक आसा. आयच्या शुभ वर्तमानांत कोणाक ताणें ये आनी म्हजो फाटलाव कर म्हळें. माते वसो शुभ वर्तमान वसवर णव 9 तावन आयका. वयर कितें बरयलां? मातेवाचे आपोवणे. मातेवाचे आपोवणे. आतां मातेवाक मात्र आपयला म्हण चिंती नाका. तुका म्हाका जेजून आपोवंक ना. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता, जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू जेजून मातेवाक आपयलें. मातेव खंय बसोन आसलो एक घडी चिंत दिया. ऐका, थंय मुखार चलत वेता जेजून सुंका काट्यार बसून सुंका काट्यार बसुल्लो मातेव. तुमी खंयच्या खाट्यार बसल्यात? मातेव बसुल्लो सुंका खाट्यार, आमी बसले खंयच्या खाट्यार? आज ये जाणा जाया थंय तावन उठोवंक तुका आनी म्हाका आमकां जेजू आपयता. वडल भावा विक्रमान बऱ्यांतली बरी शिकोवन दिली. चीत दिवन हांव आयकोन आसलो. राग म्हणल्यार सुंका खाट्यार, खाट्यार तूं बसलाय जेजू आपयता. आज हांगा आसले आमी साबार जाणां देवाचें उतर आयकता हांव, पूण राग म्हणल्यार खाट्यार बसोन आसा. अहंकार म्हणल्यार खाट्यार बसोन आसा. गर्व म्हणल्यार काट्यार बसोन आसा. मागीर तुमकां आयको मेळटलें पयल्या वचपांत स्वार्थ म्हणल्यार काट्यार आमी बसोन आसा. मातणी
कितली खाठी आसात बांदल्यात खंयसर आमी बसोन आसा म्हणल्यार आज जेजू आमकां दाखोवन दितलो. देखून खाली आतां चिंती नाकात माथ्याक आपयलें ताचो पटला करून ताचो शीस सांग म्हूण चिंती नाकात. म्हणून त्या भुरग्यान वेलिनान बरें मागणें केलें. सबाजान हांगा आसले आमी संवसारी जन्मय म्हणल्यार काट्यार बसून आसा. त्या भुरग्या मुखांत आज जेजू उलयला. संवसारी जन्मय शाश्वीत न्ही. संवसारी जन्मय गरजेची न्ही. खंयची जन्मय गरजेची? आज कोणी संवसारी जन्मय गरजेची म्हण त्या जन्मयाच्या काट्यार बसून आसा जाल्यार जेजू कितें म्हणटा? उठ आनी कर म्हजो पाटलाव. आनी हांगा आसले थोडे तुमी सोऱ्याच्या काट्यार बसून आसा. खंयच्या काट्यार? सोरो सोरो. म्हाका तुमी चिंती नाका दुसरे वायट संवय आसात. फोटी म्हणल्या काट्यार, अनीत म्हणल्या काट्यार, म्हळ्यार जायते वायट म्हणल्या काट्यार आमी बसून आसा. थंयच्यान उठोंक आज जेजू आमकां उलो दिता. उठा उठा प्राणी सांडा सांडा संसार माय पाठ करून येया वळखा. उक्त्यान उडोवले ह्या भयणीन सिल्वेन मागला वय मू. आदल्या हप्त्यान ती मागले वय मू. फाटल्या कितल्या वर्सांत हांव हांगा कळनासतना मागण्या घेतले? 4.5 वर्सांत हांव. पोरच्या हप्त्यांत ताका कळना ते एका काट्यार बसून आसले. देवाचे उतार आयकोंक म्हणून मोबायल उक्तें करतना देवाचे उतार आयकनातले. बदलाक नीब देवाचे उतार तूं कितें पळयताय? हांव आयकता देवाचे उतार म्हण पूण पळयताय कितें आयकताय कितें? उक्तें सांगून येता न्ही. पूण ह्या सगळ्या हप्त्यांत त्या काट्यार तान उठलां ना. त्या मोबायल म्हणल्यार काट्यार बसयल्लें तें देवाचे उतार आयकतना बेश्टेंत ते दुसऱ्या प्रोग्रामा पळोवंक येतले वय मू. आज कितें मागलें? सगळो हप्तोभर मोबायल उक्तें केला जाल्यार केवल देवाच्या उतरां खातीर मात्र म्हूण सांगलें आयकलें गी. पूण पोर म्हूण आसर फाटल्या 4.5 वर्सांत हांव हांगा येवनी दोनी कानांनी आयकोनी दोळ्यांनी आयकोनी आनी हात उबारून आयकोनी सगळे विस्वे आनी कुडीच्या विस्व्यांनी आयकोनी आनी काट्यार बसून आसलें. बेजार करिनाकात. देखून हांवें मिसाच्या सुरवेर सांगलें आमी आयकता आमी जाणा जाता पूण आमी पाळिना. कांय फरक पडना. कांयच फरक पडना. फाळीचे जाल्यार सुंका काट्यार तावन माथ्या उठुल्या बरी आमी उठा जाय. कितें जालें? जेजून ताका म्हळें. जेजून ताका म्हळें ये म्हज्या पाटल्यान. ये सांड सोड ते सुंकाचे काले सुंका काटे आनी म्हजो पाटलाव कर म्हणालो जेजू. आज आमकां ही भाशा शिकोवन आयकल्या उपरांत इल्लें कस जातलें. तुमकां मात न्ही म्हाकाय जातलें. खाली कितें पळय ताजो पाटला करून तुका आनी म्हाका आमकां अडकळ जावन आसा. ताजो मोग करून तुका म्हाका आमकां कितें अडकळ जावन आसा. सभा जाणां संवसारी इश्टागात. आज पावस आयल्यार कितलीं जाणां तुमी आयल्यात वय मू. आदल्या हप्त्यांत हांवें उलो दिलो पावस आयल्यार म्हण न्ही घरची ड्रेस घालनी हांगा येवन बरी ड्रेस बदली आनी बसा म्हणलें वय मू. एका भयणीन म्हाका हप्त्या मदें फोन केलो. फादर तुमी सांगलें बरें जालें फादर आतां पावसांत ती हांव येता म्हणाली. आज मात्र येवंक ना. हांव सदांचे उस्तर नेसयल्लींत तांदूत येता हांगा येवन उस्तर बदलून मागीर मागण्या सालांत बसता म्हणलें आज येवंक ना. आज साबार जाणां आमी देवाचे उतार आमच्या जिविताक लक्ती करिना लागू करिना. आमी जस्ट वाचून वता. कित्याक सकाळी सकाळी म्हाका न्हीद पडोंक ना देखून हांव नियाळ करनासतना भाव भयणीनो म्हाका उगडापें जाल्लें खंयच्या काट्यार तूं बसून आसाय. सुंका काट्यार बसून आसा जाल्यार जेजून ताका म्हळें उठ
ये म्हज्या फाटल्यान ये म्हज्या फाटल्यान म्हणालो न्ही सुंका फाटल्यान आनी मातेव काल म्हणालो माते उठलो उठलो आणि ताच्या फाटल्यान गेलो पोळ्या आनी लेख दिलें ताणें न्ही बांदिलीं ताणें हां उठचें म्हळ्यार अशें बाबयनी फाटीं पळयलें गे ताणें लोताच्या बायले बरी हां सुंका काट्यार बसल्यार मात्र म्हजो दीस पडतो ग्रास न्ही गे सुंका काट्यार बसून ताणें केल्लो अन्याय कितलो आदारलेली अणीत कितली असले इश्ट कोण ताका कोणा सांगाता तो जियेतालो हे सगळे आमी व्हरोन पळयचे आनी तूं आनी हांव आतां आमी जिवच्या परिस्थितींत स्थितीगतींत कोण आसवें आसा कशें जिवन आसा कितें करून आसा हें आमी चिंतून पळयचें देखून ते किर्तन एक वळी 1 ते 3 सांगता न्ही गे कित्याक सांगता किर्तनाच्या पुस्तकांत पयल्या किर्तनांतच पयली वळूच सांगता दावीद राय कितें म्हणटा जो मनीस कोण तो मनीस कोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे कोट्यांच्या चलना, बुद्धी प्रमाणे चलाना पातक्यांची वाट कोण तो धरिना मनीस पातक्यांची वाट धरिना आणि अधर्म्या सांगता कोण तो बसना मनीस अधर्म्या सांगता बसाना बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोषता कोण तो मनीस सरस्वतीचे धर्मशास्त्र सत मानता आणि दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता नियाळता तो भागी आणि पाळता तो भागी ते नियाळा तर पाळी तर पयलें कितें आसा कोणा तो आमी जो कोण तो मनीस कोट्यांचे बुद्धी कोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे प्रमाणे चलाना पातक्यांची वाट कोण धरिना तो मनीस पातक्यांची वाट धरिना आणि अधर्म्या सांगता कोण तो मनीस बसना अधर्म्या सांगता बसना तो मनीस भागी देखून आमी अधर्म्या सांगता आसावंगी म्हणल्यार आमकां तो विचारया पातक्यां सांगता आमी आसल्या वय पूण आतां आसावंगी म्हणल्यार आमकां विचारया आनी आसात कोण ते अधर्मी पातकी आनी कोट्या सांगता जायते कोटे आसात संवसारांत पूण आमी त्या कोट्या सांगता आसावंगी म्हणलें आमकां तो विचार आसावंक जाल्यार जेजू म्हणटा उठ आनी कर म्हजो पाटला आनी माते उठलो आणि ताच्या फाटल्यान गेलो जेजू फाटल्यान गेलो मुखार ऐका उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसोन आनी असताना मातेवाच्या घरात जेजू जेवणार आसा मातेवाच्या घरात जेजू केदाळ जेवणाक गेला तो सुंका घर जावन आसतना सुंका खाट्यांतल्यान उठोवन जेजू पाटलाव केल्ल्या उपरांत आं नाजाल्यार तुमी न्ही बांदूंक आतां जेजूत तूं गेला कोट्या सांगाता बसला जेजूत तूं गेला पातक्या सांगाता बसला जेजूत तूं गेला आं आनी कोणाच्या अधर्म्या सांगाता बसून जेवला म्हण तुमी न्ही बांदूंक आसात आमी दिता न्ही गे आसा गी ना संवसारी मनीस खंडीत तुमचे कडेन तर्क करता हय जेजून सांगला पातक्यांचो इश्ट म्हूण तो पूण माथेवाच्या घरा माथेवाच्या सांगाता बसून तो जेवता केदाळा माथेवान ताका आपोवंक ना माथेवान ताका स्विकार केल्या नंतर वय मू उगडा म्हणून बुक अवस्व 3 वळ 20 कितें म्हणटा उगडा म्हणून बुक अवस्व 3 वळ 3 उगडा बसो बुक अवस्व 3 वळ 20 पळे पळे दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा हांव हांगा उबो आसा जो कोण म्हजो ताळो जो आयकून कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें दार करता उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर ताच्या घरांत सरतलो हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवे जेवतलो ताचे सवय जेवतलो हांगा पळया न्ही हें माथेवान दार उक्तें केलें देखून जेजू ताच्या घरांत भितर सरलो हांव ताच्या घरांत भितर सरतलो आनी ताचे सवे जेवतलो ताचे सवय जेवतलो तोय म्हजे सवे जेवतलो हांगा माथ्यावी जेजू सांगता बसून जेवता थंयच जालें कोणाच्या घरा जाकेवाच्या घरा पळय मू जाकेवान जेजूक स्वागत केलो आनी जेजू जाकेवाच्या ते लोक कितें म्हणूंक लागलो लुकास एवांजेला वचवर 19 वळ 7 नायका लूक चॅप्टर 19 वर्स 6 जाकेव सरारा देवोन आयलो सरारा देवून आयलो आनी व्हड संतोषान संतोषान ताणे जेजूक स्वागत दिलो स्वागत दिलो हें पळोवन पळया जाकेवाच्या घरा जेजू गेलो म्हणून तो पातकी मनशाचो सैरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणोवंक लागले लोक गुणगुणोवंक लागलो पूण जेजू जाकेवाच्या घराक गेल्लो केदाळा रुकार बसल जेजून आपयलें गी जेदना जाकेवान आतां व्हड संतोषान ताणें ताका पळया न्ही गे बाबा देवाचें उतर सारकें समजून घे सूख समजून घे नाका
आनी मागीर आमकां आयको मेळटलें एक पातकी जेन्ना जेजूक स्वागत करता जेजू ताच्या जिवितांत भितर सरता. जेजू आयिल्लो कोणा खातीर? पातकां थावन सोडका देव संवसाराक आयलो. पातकां थावन सोडका देव संवसाराक आयलो. सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. हालेलुया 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 हाले. तूं पातकी जावन आसलोय पूण आतां जेजूक तुवें स्वागत केल्ल्या उपरांत तूं पातकी न्हय. हांवें सांगलां रोमाकारां बरयल्या पत्रां 8:1 तूं जेजूच्या एकवटांत आसाय जेजूच्या मोगांत आसाय जेजूक तूं स्विकार करून आसाय तर आतां एका रोमन्स चॅप्टर 8:1 तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेतेल्यांक आतां गुन्यांवकार म्हणचे आनी गुन्यांवकार म्हणचे फैसल लाबाना. देखून मातेव जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेलो आनी गुन्यांवकार म्हणचे पैसाल. जाकेव जेजूच्या एकवटांत जियेलो आनी गुन्यांवकार म्हणचे पैसाल. तूं आनी हांव आमी जेजूच्या एकवटांत आसाव तर आनी गुन्यांवकार म्हणचे पैसाल. देखून फाटलें चिंती नाकात. तूं जेजूच्या एकवटांत आयलाय तर फाटलें कितें आसून कितलें मेळ्ळें आसून कुसाडाचें जिवीत जावन आसूं फाटीं पळय नाका. शिका माते वता शिका जाके वता. कित्याक आमी शिकी आमच्या जिविता मुखांत आमी पयलें कोण जावन आसले एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रांत 2:1 आनी 2 सांगता न्ही आदीं तुमी कितें जावन आसल्यात म्हणून देवाचें उतर सांगता. आदीं तूं आनी हांव आमी जेजूक वळखोवच्या पयलें जेजूक स्विकार करच्या पयलें जेजूच्या एकवटांत येवच्या पयलीं आमी कितें जावन आसलें. एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रां 2:1 आनी 2 तुमच्या अपराधा आनी पातका वरवीं तुज्या म्हज्या आमच्या अपराधा वरवीं पातका वरवीं एका काळार म्हणजे एका काळार म्हणजे पयलें आतां न्ही. एका काळार तुमी मेल्ल्यात आमी मेल्ल्या आमच्या पातकांत मेल्ल्या तवळ तुमी ह्या संवसाराचे कोटे वाटेन चलोवन कित्याक आमी मेल्ल्या. माते विमेल्लो जाके विमेल्लो संवसाराच्या कोट्या वाटेत हांव न्हू कितें वास कोट्या वाटेन चलोवन आसल्यात. आमी चलोवन आसले ते चलोवन आसले. देखून आतां तुमी हांगा पातकी म्हण तुमकां थारावंक तुमी येवनात हांगा. जेजूक वळखाल्या घडये येताना आमी पातकी न्ही कित्याक तुजी म्हजी आमच्या पातकांत न्ही बाग मोजें केदें व्हरतें जेजून म्हाका सोडोवचें. बाग मोजें केदें व्हरतें जेजून म्हाका सोडोवचें. परत हांवें फाटीं येवचें जेजूक म्हज्या स्विकार करचें. परत हांवें फाटीं येवचें जेजूक म्हज्या स्विकार. देखून आमी आसल्या वय एका काळार आमच्या अपराधा वरवीं आमच्या पातकां वरवीं आमी मेल्ल्या. देखून आमी मेल्ल्या परतून आमी फाटीं वेचें न्हय. जुदा आसा बरी बदलाक वेचीक पुता बरी आमी जेजू सरशी येवचें मात न्ही. फाटीं येयल्लो वेचीक पोतू परतून फाटीं गेलो ताका नवो दोगलो दिलो मुदी दिली मोचे दिले ताजे खातीर व्हडलो फटको मारून ताजें जेवण केलें सगळ्यांक आपोवन संभ्रम आचरण केलो वय मू फाटीं गेलो वेताय. कित्याक पयलेंच्या जिविताक आनी आतांच्या जिविताक फरक आसा की ना. ह्या नव्या जिवनांत कसलोच भेदभाव. आमी वाचता कोलोसाकारां बरयल्ल्या पत्रां 3:11 कोलोसियन चॅप्टर 3:11 कितें म्हणटा. आतां आमी ह्या नव्या जिवनांत आसाव तर ह्या नव्या जिवनांत ग्रेक आनी जुदेव ग्रेक म्हणलो जुदेव म्हणलो सुन्नत केल्लो या करिनातलो म्हणलो अनागारीक म्हणलो सितियान म्हणलो गुलाम म्हणलो आनी स्वतंत्र म्हणलो बेदसना. वडल भाव इकरामांनी हांगा तुमकां सांगलें कितें हांगा ह्या जाग्यार एकामेकाच्या गरजांत पावतात एकामेकाचो मोग वांटून घेतात. कित्याक निस्वार्थान सेवा दितात. कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या आमी एकवटांत आसल्या उपरांत
ह्या नव्या जिवनांत कसलोच बेद ओडलो या धाकटो म्हणलो बेद ग्रेस या दुबळो म्हणलो बेद बरें नसलो या बरें नेसानातलो म्हणलो बेद ना भाव भयणी. देखीन तुम्ही पळयता रितरेखेतांनी 6 जाण भाव तांच्या वाहनाचेर जागो आसल्या जायत्यांक आपोवन हाडटात. रित जाल्ल्या उपरांत जायत्यांक आपोवन व्हरतात. वय मू बेद आसलो जाल्यार आं ताका आपोवन येल्यार म्हजी कार पाड जाता पुरो माती भितर येता न्ही. आमी थोड्या हप्त्या पयलें हांगा गेल्ल्या विटला गेल्ल्या ते मोवाडू. थंय आमकां थंय खंय म्हणटात बिसी रोड एका भट्टाक आमकां पिकअप करूंक आसलें आनी थंय बरें रोडाचें काम जाता. गाद्यांत पळय कोसुल्ल्या बरी थंय हें केलें रोड कोसून आसा आनी वो थंय मातयेंत रावला. आमी आमच्या व्हडल्या गाडयेर गेल्या आनी वो भितर येवंक नरगाता. ನಾನು ಒಳಗೆ ಬಂದರೆ ಕೆಸರು ಒಳಗೆ ಬರ್ತದೆ. ನಿಮ್ಮ ಕೆಸರು ಒಳಗೆ ಬರಲಿ, ನಿಮ್ಮ ಹೆಸರು ನಮಗೆ ಬೇಕು, ಬನ್ನಿ ಸಾರು ಮಳೆ ಅಪ್ಪನ ವೇಳೆ ಮಾಗಿರ್ಬೋಸಿಲ್ಲ ಅಪ್ರಂದು ಏನು ಹೇಳ್ತೀರಿ? ಏನು ಹೇಳ್ತೀರಿ? ಬರ್ತಿ 2 ವಾರ ताका परतून फाटीन ती सोडटा सर. ಏನು ಹೇಳ್ತೀರಿ? केसराचें कोणाक पडोवन वचोंक ना, आमकां उलोवंक सयत अवकाश ना. उलोवनूच रावला अडगे पडटानी. बरी माहेत आसा ताका वांटून दितना आजी केसारू पळोवंक आमकां अवकाश आसा. पूण केसारू पळोवंक येतात. अर्थ वो भाव भयणी जेजू उतार आयकतना तुजें कितें केसारू आसलें पळय तें पुरो वचून मोसारू जाता. मागीर तुजें हेसरू ಏನಾಗ್ತದೆ? ಶ್ರೇಷ್ಠವಾಗುತ್ತದೆ. ಪ್ರೇಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್. नांगी तुमचे केसार वचून आहे. देवाचे उतार ऐकून वळवलो एक तरणाटो मनीस सोलो असली कशी एक कितें म्हणटात निर्दोशी सांबाळीत म्हणून ऐकून आहे. परत्यान वाचतें कीर्तन 119 वळ 9 तावन 11 Psalm 119 verse 9 to 11. तरणाटो मनीस तरणाटो मनीस म्हळ्यार तरणाटी आसतना आमकां इल्लो राग गर्व अहंकार मोसोर स्वार्थ इल्लो चड वय की न्ही. आतां जैरान सांगीत इल्लो म्हातारो जालो 60 उतरली न्ही वय की न्ही. 30 आणि 60 मध्ये 30 आणि 50 मध्ये फरक आसा की ना? 30 आणि 50 मध्ये 50 उपरांत इल्लें सुरू जाता BP न्ही शुगर आनी काले हें सुरू जाता आनी इल्लें मागीर कालतीन जातात वय की न्ही. पिड्यांची तेत खातीर तुका आनी म्हाका आमकां आनी कित्याक खाली करूंक आनी खालतें करूंक तरी येवंक सोडा. नाजाल्यार आमी खालती नाजाल्यार आमी सालती जिणी जियेता. म्हळ्यार केदाळे आमी चिंता आमकां आनी कितें तरणाटपण तूं म्हणून. ऐका आतां. तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोशी कशी निर्दोशी बिना दोष म्हणटा आमी. निर्दोष म्हळ्यार बिना दोष कशी सांबाळीत तुझ्या उतराक पाळो दिवन. देखून ताणें सांगलें ताजे उतार आयकून ताजो उलो आयकून ताज्या आपोवणे स्विकार करून आनी सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां. हें गरजेचें. देवाचें उतार आयकल्या उपरांत काले आयकून आज पळय ट्राय करता न्ही. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां. तुज्या आज्ञांचो मार्ग सोडून चलोवंक म्हाका दिनाका. तुज्या आज्ञांचो मार्ग पळय न्ही. तुज्या आज्ञांचो मार्ग तुज्या आज्ञांची वाट तुज्या उतरान दाखयली ती वाट. सौम्या तुजें उतार जिविता वाट म्हजी उजवाडायता. धैर्य दिता बळ दिता सदां बळता जिवीत म्हजें. ताच्या आज्ञांचो मार्ग ताच्या उतरा मुखांत तुका दाखयल्ली ती वाट. ओता तुझे सौम्या दिवो म्हज्या मेटाक प्रकाश पांकोन म्हज्या दिसपट्ट्या जिवान. वय मू तुज्या आज्ञांचो मार्ग हें उडास दवरा. आज हांगा देवाचें उतार आयकल्या उपरांत तुवें दाखयल्ली वाट तुवें दाखयल्लो मार्ग तुवें दाखयल्लें तें म्हाका जिवीत सांडून सोडून चलोवंक म्हाका दिनाका. या सोडून चलोवंक तूं म्हाका दिनाका. देखून आमी हसकत वय. पूण हांगा येयल्या उपरांत देवाचें उतार आयकल्या उपरांत आमी मागासय. कशें ह्या भयणीन सिल्वेन मागलें उक्त्यान मागलें सगळ्या मुखार मागलें. लज मर्याद नासतना मागलें पोरच्या हप्त्यांत. आयकोना तुमी. आनी आज ताका तकलोय दिलो वय मू. मागलें ताणें आनी देवान पळय आनी पयस केलें. ताज्या आज्ञांचो मार्ग म्हळ्यार अशें भाव भयण.
उथा तुझे हांव ऐकता उथा तुझे हांव सत मानता उथा तुझे हांव ऐकता उथा तुझे हांव उथा तुझे हांव दितलो उथा तुझे हांव पाळटलो उथा तुझे हांव दितलो उथा तुझे हांव पाळटलो. त्या दळा मात्र जिवीत त्या दळमा सोम्यासो एकवट त्या दळमा संतोष त्या दळमात म्हणयेत आमी नितळणीस कळणीर पवित्र बागेवन आज कितले आमकां शुद्ध जावंक पळया बाबा कितले आमी आनी नितळ जावंक आसा पळया चिंतनांनी उतरांनी बोगनांनी करण्यांनी सगळे आमच्या कुडीन मतीन काळजांत आत्म्यांत हर एकांत ते दळमात तुमी तो संतोष बघयेत तो आनंद बघयेत तो उल्हास बघयेत. हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजांत हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू न्ही नवो जाला बायल्यान म्हजे हेअर स्टायल चेंज केल्या म्हजी ड्रेस चेंज केल्या म्हजे काले आटनेट चेंज केला नवो जाला बायल्यान न्ही नवो जाला काळजांत मनांत कुडींत आत्म्यांत चिंतनांत उतरांत बोगनांत करण्यांत त्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां आपयलां भाव खाली एक हांगा देवाचे उतर दिवंक पावूंक ना खाली हांगा तुमकां गायन करूंक आपोवंक ना खाली हांगा खाली देवाचे उतर वाचूंक तुका आपोवंक ना हे हांगासर युनिफॉर्म घालून सेवा दिवंक आपोवंक ना हे हांगासर खाली आयिल्ल्या वेळार पिल्ली कुमोग दिवन या म्हणलें त्या खातीर आपोवंक ना ह्या खातीर आपयलां ह्या नव्या जिवनाक. कोरिंथीयांक बरयलें दुसरें पत्र 5:17 2 Corinthians chapter 5:17 तशें नवें जिवीत ऐका कसलें कोण एकलो क्रिस्त ते जियेता आतां तूं खरेंच क्रिस्तांत क्रिस्तांव जावन न्ही क्रिस्तांव जावन सकट आसात कोण एकलो क्रिस्तांत क्रिस्तासो जावन जियेता तर तो एक नवी रचना. हां क्रिस्तांव जावन जियेतली नवी रचना न्ही. धैर्यान सांगता हांव क्रिस्तांव जावन आसलो म्हाका क्रिस्तांव केल्लें म्हाका क्रिस्तांव म्हजी अनुमती आशिल्ली म्हाका क्रिस्तांव पण आज देवाचे उतार आयकून 7 जाणां जावन क्रिस्तासो जाला. तुमी केलाय म्हाका हांव क्रिस्तासो जाला फरक आसा. ह्या नव्या कितें वाचलें कोण एकलो क्रिस्त ते जियेता क्रिस्तांत क्रिस्तासो जावन जियेता वय तर तो एक नवी रचना. त्या दाळा मात्र एक नवी रचना. आनी पोरणे ते गेले माथेवान जेजूचो पाटलाव केल्ल्या उपरांत पोरणे तें गेलें जेजून ताजो विसार सयत करूंक ना. जाकेवान जेजूचो पाटलाव केल्ल्या उपरांत मोग केल्ल्या उपरांत पोरणे तें गेलें ताजो विसार सयत करूंक ना. त्या व्यभिचारांत प्रद्वारान सांपडलेल्या मरी मगदलेनाक जेजून ओस आनी पाता करिनाका म्हणून तिणें जेन्ना जेजू स्विकार केलें पोरणे तें गेलें जेजून खंयचेच लेख घेवंक ना. आनी आमी जेचे एकवटांत आसोंक जाल्यार कोणाचें पोरणे लेख घेनाकात पोरणे उस्ते नाकात पोरणे केन्नाय उलयनाकात. उलयतात जाल्यार तुमी पोरण्यांत मेतर जातात. कितली सत्राय पळया जावं बरो साक्ष जावन आमी उलयता पूण कोण्या भशेन खोडी काण तो असो तो असो तो असो तो असो ना. आज नव्या जिवनांत आमी आसा नवी जावन आसा. पोरणे तें गेलें आनी सगळें नवें जालां. सगळें नवें जालां. देव सगळें नवें जायचें. तुजें चिंताप तुजें उलोवणें तुजें पुराय काना जेवणाचें सगळें सगळें नवें जायचें. काली हांगा रितीरे घेता उरलें पुराय पोरण्यांत आसा जाल्यार ना. सगळें नवें जायचें भाव भयणी. तुजो संबंद देवा कडेन तुजो संबंद पेल्या कडेन क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्या हर एकल्या कडेन नवें जायचें. हांव क्रिस्ता सवय एकवटलां क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या सवय हांव एकवटोंक ना कांय नवें जावंक ना. क्रिस्ता सवय हांव एकवटलां पूण क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या सवय हांव एकवटांत ना कांय नवें जावंक ना. देखून ओडवले ताणें सांगलें
तुजे थंय आनी राग आसा जाल्यार त्या काट्यार तूं बसून आसाय, तुजे तर हगे आसा जाल्यार आनी त्या काट्यार बसून आसाय, तुजे थंय परीकपण आसा जाल्यार आनी त्या काट्यार बसून आसाय, तुजेर तो द्वेश आसा जाल्यार आनी त्या काट्यार बसून आसाय. उठोंक नाय, उठोंक नाय. आनी तूं उठोंक नाय जाल्यार कंडीस जेजू येवन तुज्या सांगाता बसून जेविना. आतां पाटी शुभ वर्तमानीक जेन्ना माथेवाच्या घरा जेवणार आसतना ताच्या घरा जेजू जेवणार बसून असताना सबार सुंकागारांनी दुसरे पातकी येऊन वो जेजूचो पाटलाव करून गेल्लो पळोवन आची देख पळोवन आनी सबार सुंकागार आनी पातकी जेजूच्या फाटल्यान येतात. आज हें जायचें तुजे थंय जाल्ली बदलावान पळोवन तुजे इश्टागातीन आसले तांच्या इश्टागातीन तूं आसलो ते सयत तुजे मारिफात आज तुज्या घरा जेजू सवेंत आनी येवन जेवणाक बसा जाय. देखून हांगा आयले कोणाक आमी कितले जाण आतां पाद्र्यापी आयले, कितले जाण पयले म्हाका पयस केल्ले पुरो आयले, तांकां आमी मोगान स्वागत केलें. ते आयले, आमी फाटीं वचोंक ना, संवसाराक वचोंक ना. पाट कर पाट कर संवसाराक पाट कर, पयस कर पयस कर देवसाराक पयस कर. लागींच देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय सासणाच्या जिविताक मुखार सर, सासणाच्या जिविताक. पूण हेर कितें म्हणटात, संवसारी मनीस कितें म्हणटात, वो पंक्तेर आसात, माथेवाच्या घरा आसा, हेर सुंकागारी आसात, हेर पातकी आसात, तांकां पळोवन हेर कितें म्हणटात, हे फारिजेवांनी पळयले. फारिजेव संवसारची नीत आपणावचे, संवसारची रीत जियोवचे फारिजेव आतां आसात. तांकां रीत नीत आनी संवसारी जिवीत आनी संवसारची रिती रिवाजो मात्र न्ही, निती नियमां मात्र न्ही, कायदे कानुनां मात्र न्ही, ते आसात आतां आसात. कितें करतात ते फारिजेव? आणि ताच्या शिसा लागीं ते म्हणाले, तुमचो मेस्त्री सुंकागार आनी पातक्या सांगाता काता जेवता कित्याक? पळयांनी जाके बाकी तशेंच म्हळें वय मू लोक गुणगुणोंक लागलो. हे फारिजेव कितें करतात? शिसा लागीं उलोवन गुणगुणतात वय की न्ही. पूण जेजू कितें म्हणालो? जेजून ते आयकोन तांकां जाप दिली. हा पळया, जेजू कोणाच्या पक्षान आसा? तांच्या पक्षान आसा तुमच्या पक्षान आसा? सारकें ऐका, तुमकां सबाजन तूं कितें गुणगुणटा ना हे मतीन द्वारा तुमचे विरोध आसले संवसाराचे जावन आसात, तुमचे कितें म्हणटा दुस्मान जावन आसात, पूण जेजू कोणाच्या पक्षांत आसा? ऐका मुखार जेजून हें आयकोन म्हळें, भलायकी आसलेल्याक वैजाची गरज ना. आनी बरें तांकां लागच्या बरीत थीक लागच्या बरीत दिता दाखलो. कशें पळय समजूनच्या बरी दाखलो दिता पळय. भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना. ना, भलायकी असलेले डाक्टर असे येतात ते, भलायकी असलेले डाक्टर असे येतात ते, आस्पत्रेक वेतात ते. कोण वेतात? ते समजता जाल्यार हें कित्याक समजना? हांगाय भलायकी असलेल्यांक वैजाची गरज ना, गरज आसा ताची गरज आसा पिडेस्तांक. पिडेस्तांक. वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका. तांकां कळोंक ना, तुका आनी म्हाका आमकां कळला. एका काळार आमी कितें जावन आशिल्ले हांव? कितें जावन आशिल्ले हांव? जेजू आपयता, जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या. आपय दुखां आमची पोसता, धैर्यान आमकां बरता. दुखां आमची पोसता, धैर्यान आमकां बरता. खंयच्याय घडये ओलो दिल्यार तक्षण जेजू. खंयच्याय घडये ओलो दिल्यार तक्षण जेजू लागीं आसता. तो कोणाक लागीं आसा? न्ही संवसारी मनशांक. ताका वळखून ताका लागीं सरलेल्या पातक्यांक तो लागीं आसा.
आज भाव भयणीनो जावं प्रो ये परिजेव ये सदुसेव हे शास्त्री हे समाजांतले वडील पदवेदार जावं प्रो तुका आनी म्हाका आमकां विरोध आसात आसून दीत पूण कोण आमच्या पक्षांत आसा आमी ताज्या पक्षांत आसांव तर ताज्या एकवटांत आसांव तर ताज्या मोगांत आसांव तर ताज्या उजवाडांत आसांव तर ताज्या सव्या आसांव तर तो आमच्या सव्या सदांच आसा देखून आज आमी संतोश पावचे तूं ताज्या एकवटांत आसा म्हण तुकाच तूं विचार ताजो पाटलाव करून ताजो मोग करून संवसाराक सांडून वायटाक सांडून कोट्याक सांडून कोट्यांक पयस करून तूं आसा घेवन म्हण विचार आनी ताका कसलीय परिस्थिती येवन दी तुवें कांय उलोवची गरज ना कित्याक तांचे सवय रावंक जाय की तुका जेजू सवय रावंक जाय परत तुका संवसारा पाटी वचून तांच्या सवयांचो समाजांत तांच्या आताकाल पदवेकाल गुलामपणांत जिवंक जाय की ह्या जेजू थंय स्वतंत्र जावन जिवंक जाय असलें धैर्य आनी बळ तुका आनी म्हाका आमकां जेजू दितात आमी जेजूच्या एकवटांत आसा जेजूच्या मोगांत आसा आनी खंयच्याय परिस्थितींत तुवें उलोवची गरज ना कोण उलयता जेजूच तांकां उलयता मुखार कितें आयका म्हाका जाय दया म्हाका जाय दया न्ही बलिदान तुमची बलिदानां म्हाका नाकात तुमची नीती नियमां म्हाका नाकात तुमचे कायदे कानूनां म्हाका नाकात म्हणटा देवाचे उतर ताका जाय दया दया दाखये जेजू पातके जाल्ल्या म्हजेर तो सुटकाला भोये जेजू अतक जाल्ल्या मोका तूं दया दाखये जेजू पातके जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटकाला भोये जेजू अतक जाल्ल्या म्हाका तूं कोंडी दया दाखयता अस्कत्यांक तो लागीं आसा पातक्यांक तो लागीं आसा भाव भयणीनो आज संवसार रितीन आमी हांव म्हजें म्हाका म्हणल्यार चिंता आसा जाल्यार खाण पयस दवरया आनी जेजूक लागीं सरया सुंकाकारा बरी लागीं सरया आमी वचता न्ही लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 18 आनी 9 दोग जाण येतात देवस्थान अकालाक म्हणटा ते देवाळाक येतात एकलो सुंकाकार आनी एकलो परिजेव म्हणटा ह्या मनशा बरी न्ही ह्या सुंकाकारां बरी न्ही पातक्यां बरी न्ही हांव उपास करता आनी कितें करता म्हणून व्हडलें गत्त उलयता पळय आयका लुकाचो वांजेल अवस्वर 18 9 आपूण नितीवन म्हूण चिंतून आपणाचेरच पातयेवन आसलेल्या आनी हेरांची बेपारवा करतेल्या तोड्या आपणाचेर तर पातयेवन आसलेल्या आनी हेरांची बेपारवा करतेल्या तोड्यांक जेजून ही ओपार सांगली देखून तुजी म्हजी आमची बेपारवा करचे जायते आसात निंदा करचे जायते आसात जेजूच एक ओपार दिता कसले ओपार एक पावटी दोग जाण मागणे करूंक म्हूण वयर देवाळा गेले तांच्या मदलो एकलो फारिजेव आनी एकलो सुंकागार फारिजेव नीट उबो रावून आतां हो फारिजेव कसो उलयता पळया नीट उबो रावला आनी कितें म्हणटा आपणा इतल्याक अशें मागणे करील अशें मागणे करूंक लागलो देवा मुखार कितें देवा हांव हेर मनशां बरी हांव हेर मनशां बरी न्हय लुटकार लुटखार न्हय अन्यायगार न्हय प्रद्वारी न्हय देखून हांव तुका अर्गां दिता आमच्या देन तो गर्व आसा जाल्यार काडया देखून हांव तुका अर्गां दिता हफ्त्यान 2 पावटी हांव उपास करता हफ्त्यान 2 पावटी हांव पुनरुर येता रितरेक शुक्रार शेनवारा आनी उपास करता हांगा गट्ट जेवल्यार देवाक सांगता उपास करता आनी सगळ्या म्हज्या आदायांतलो दांत 1 वांटो फारीक करता दांतलो 1 वांटो दिवंक चुकोंक ना न्ही आदायांतलो आनी पूण तो सुंकागार पूण पळया वो अशें गत्त उलयतना वो भाग्यवंत म्हणून नितीवंत म्हणून सत्यवंत म्हणून उलयतना तो सुंकागार कितें करता पयस रावला फट्टी रावला मुखार सयत येवना तकली बागोवन आपली दिश्ट सयत सर्गाक उबारूंक धैर्य घेनासतना फकत आपले हरदे बडोवन ताका दोळे उबारूंक की धैर्य ना खंय म्हळ्यार तितलें ताका कांत येता ताजें उणेपण अस्कत काय ताजें पाताक अर्दें बडयता ओ म्हजो अपराध आमी अर्दें बडयता न्ही हांव पातकी म्हणटाना आमी वयर पळोवन बडयता पूण हो सुकागार आमी काल शिकयला म्हणून अर्दें बडयता आनी वयर पळयता पूण हो सुकागार फकत आपले हरदे बडोवन म्हणालो देवा म्हजी पातकेची काकलूत पातकी म्हणून वळखून घेता
जेन्ना तूं जेजू म्हाका कळते पर्यंत तूं पातकी म्हणून वळखून घेताय. आमी वाचता जोवांच्या पयल्या पत्रां वचोन 1 वळ 8 आनी 9. म्हजे तें पाताक ना म्हळ्यार हांव फारीजेव, पूण म्हजे तें पाताक आसा म्हळ्यार हांव या सुंकागारा बरे देवाचे काकळो जोडून हांव फाटी वेता म्हणटा देवाचें उतर. 1 John chapter 1 and verse 8 and 9. आमचे ते पातक ना आमचे म्हणून तें पाताक ना म्हणून जाल्यार आमकांच आमी आमी फटयता, फटयता तवळ आमचे ते सत ना म्हणून आनी जाले. सतली पळयता. पूण आमची पातकां आमची पातकां ह्या सुंकागारा बरी आमी वळखूं आमी जाल्यार वळखून जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत विश्वास देव या नितीवंत देव आमची पातकां बोगसून आमकां सर कोटेपणांतली नितळ करतलो. देखून हांगा मागण्यांत आसले आमी आनीकी सट कालते जावन म्हणटा आनी कितें आसा जाल्यार सोमी आमचें तें आमी नितीवंत म्हणून न्ही, आतां आमी बरें नितळ जावन आमी भाग्यवंत म्हणून न्ही, आतां जाल्यार आमी ह्याच कालतेपणांत आसूंक जाय. आमची पातकां आमी वळखून जाल्यार सत्यवंत आनी नितीवंत म्हणलो देव आमची पातकां बोगसून आमकां सर कोटेपणांतली नितळ करतलो. त्या सुंकागारान ह्या प्रमाणे पळया न्ही देवा म्हाका पातकां वळखली. देखून जेजू कितें म्हणालो, ह्या दोगां पैकी कोण देवाक मानवालो जावन फाटीं गेलो, फाटीं वचून वाच. हांव तुमकां सांगता, हांव तुमकां सांगता, हो मनीस ओ मनीस म्हणजे सुंकागार देवाक मानवालो जावन आपल्या घरा पाटीं गेलो. न्ही फारीजेव भाव भयणीनो. देखून आमी कितले पातके आसून आतां कितले बरें जाल्यार गर्व येवन जो, हंकार येवन जो, आतां हांव नितीवंत, आतां हांव सत्यवंत, आतां हांव भाग्यवंत, आतां हांव अपुट्टो आंज म्हणली एक चिंता आप येवनच बदलाक तुज्या पयलेंचे पातक्याची जिणी तुका आतां कितें करता जेजूस येताना आनी की चड आनी चड खालती जिणी तुका जोड दिता. जेजू खालतो जालो ताजे ते पाताक आसले पूण आमी वचता फिलिप घरां पयल्या पत्रां वचो 2 आनी वळ 6 आनी 7 तो खालतो जालो कुर्साच्या मरणा पर्यंत खालतो जालो ताजे थंय पाताक कशें नातले. ताणें म्हण येतालें हांव नितीवंत, हांव सत्यवंत, हांव भाग्यवंत, हांव बळवंत, हांव पवित्र खातावीन म्हण येते आसलें. पूण कितें सांगता देवाचें उतर, सैबान तो देव सैमान तो देव म्हणटा आनी देव पवित्र वय मू जेजू पवित्र ना ताजे थंय कांयच पाताक. सैमान तो देव तरी त्या समासमपणाक तो लबदोन रावल्लो ना. बगार मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो आनी मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच खालतो कर मोरणा पर्यान कुर्साच्या मोरणा पर्यान तो विदेय जालो. देखून जेसो करो मोग तूं करता जाल्यार केदो व्हडलो प्रिचार तूं जा, केदो व्हडलो तूं व्हडलो हें जा, देवाचो सेवाक जा. कुर्साच्या मोरणा पर्यंत जेजू कालतो जाल्यार बरी हर एका सोम्याच्या सेवाक आनी कालती जायची. खंयची ती सेवा जावन ती खालतो जायचे की ताका मानवाच्या रितीन. कशें माथेवान सुंका काट्यार तावन उठोवन ताजो मोग केलो, पाटलाव केलो. कशें जाकेवान ताजें वायट सांडून अर्द वांटो हांव दुबल्याक दिता आनी कोणाक हांवें कांय लुकसाण केलां तर 4 वांट्यांनी पाटेन दिता म्हूण कशें ताणें संवसाराक आनी आस्तीक ग्रेस्कायक सांडलो तशें तितून पळय खालतो जायची सोम्या खातीर. आमची आस्त बदीक, आमचे देणी, आमचे कितें वेळ कितें आसा सगळें सोम्या खातीर कालत्या पोनान आमी समर्पीत. सांगला न्ही समर्पिता हांव जेजू तुज्या सेवेंत म्हजें जिवीत मोगान तूं स्वीकार कर कानीक जावन म्हजें सर्वस्व समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव जेजू. तितून पर्यंत संपूर्ण तारा देखून कालत्यापणाची सेवा. पाटी यायच्या शुभ वर्तमानेक जेजू कितें म्हणालो, म्हाका जाय दया न्ही बलिदान, हांव आयला पातक्यांक हांव आयलां पातक्यां पासत आनी भाग्यवंतांक न्ही. भाग्यवंत सरकार आसात तांकां जेजूची गरज आहा गे. भाग्यवंतांक जेजूची गरज आसा. जेजूची गरज कोणाक? देखून आज पळया न्ही गे आमी पातकी म्हणून वळखून आज जेजूक आमी आमचो करून घेतला. वय तर जेजूक आमी आमचो म्हणून स्विकार केल्या नंतर सत मानल्या नंतर हाच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता आमोसाच्या बुकांत आनी आवास्वर 8:4 तावन 14 पर्यंत. वयर कितें बरयलां? आमोस चॅप्टर 8:4-14. वयर कितें बरयलां? अपस्वार्थ विरोध. जेजूचो तूं जालाय तर कसलोच स्वार्थ तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते आसनूच कसलोच
जावं दी दुडवा रुपार वस्तू रुपार या हांव मुजे म्हाका म्हणल्या हो चिंतपा रुपार उतरा रुपार. आता स्वार्थ म्हणटा थोडे चिंतात खाणाचो स्वार्थ, जेवणाचो स्वार्थ, आनी काय पयशाचो स्वार्थ. न्ही, स्वार्थ हर एका रितीन. म्हजी जाणू हांवें म्हाकाच दवरता, कोणाकूच दिना. स्वार्थ. म्हजो मोग म्हाकाच हांव दवरता, हेरांक दिना. स्वार्थ. म्हजी ग्रेस काय म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक म्हज्या भुरग्यांक मात्र हांव दवरता. स्वार्थ. म्हाका दिल्ली देनी ना, म्हज्या खातीर मात्र, म्हज्या नांवा खातीर मात्र आनी म्हज्या इश्टां खातीर स्वार्थ. निस्वार्थ सेवा म्हळ्यार कितें? निस्वार्थ सेवा म्हळ्यार स्वार्थ नासलेली सेवा म्हळ्यार सगळ्यांक एकाच रितीन. म्हजी सेवा हर एकल्याक एकाच रितीन. ल्हानांक तशें व्हडांक. देखून हांवें तें कथार केला न्ही, भावा भयणींनो ल्हाना व्हडांनो मेळूंक येयात मिया. भावा भयणींनो ल्हाना व्हडांनो मेळूंक येयात जेजूचो मिया. हांसून येयात नासून येयात आयकूंक येयात जेजूचो मिया. हांसून येयात नासून येयात आयकूंक येयात. आज कुटुंबा जिवीत ही बहीण लिना आनी तिजें कुटाम आज हांगा दितात. तिणें फोन करून सांगलें आमी नवें घर बांदलां फादर, घरांत वकलाक आमी सगळ्यांक आपोवन जेवण दिवंक आमकां नाका, बदलाक ताज्या बदलाक हांगा सोम्याच्या एकवटांत असले क्रिस्ताचे म्हणल्यार भावां भयणी सगळें आमकां हें जेवण जेवंक जाय म्हणून. पळया तेंचें मन. निस्वार्थ म्हळ्यार अर्थव. उरलीं सोयरीं येतात, हीं येतात, घरांत वकाल म्हणटा सगळीं येतात जेवतात वेतात. मोग आसाय ती एकवट आसाय, सोडदोड आसाय. आयल्यार जेवल्यार मागीर कोडी काडून येतात वय मू वय की न्ही. हांगा केन्नाय जेवण जाल्यार पण कोणाचे कोडी काडल्या ते म्हाका आयको मेळो ना. तुमकां आयको मेळ्ळा ती सांगा. धेंग काडल्या ते जेवण कुकन बरें कर न्ही. निस्वार्थ म्हळ्यार तो भाव भयण. म्हजी सेवा, म्हजो मोग, म्हजो कितें आसा देवान दिलो वेळ सर्वां खातीर सगळ्यां खातीर. देखून हांगा आप स्वार्थाचें खंडन. मुखार ऐका कसलो आप स्वार्थ आमचें तें आसा पळया. आतां दुबळ्यांक पांयान तळा मस्ती तेल्यान. आतां हें चिंताप तो दुबळो हांव ग्रेस्त म्हळ्यार चिंताप आसा तर हांवें म्हज्या दुबळ्यांक ती म्हजी कोणी तरी जावं दीत. इश्ट न्ही, कोणी सैरी न्ही, पूण हांवें दुबळ्यांक म्हज्या पांयान तळा मस्ती दिलां. तो दुबळो देखून हांव ग्रेस्त देखून ताजो जावं दई म्हणून. देखून तुमी हांगा पळयतात कोणीय तो जावं दी. हांगा आमची विविध सेवा आसा पळय मू. आमी एकाच घरांत रावता, हांगा सेवा दिवन आसा. सांगाता जेवता, सांगाता मागता, सांगाता आसलें वांटून घेता. थोड्यांक तें नटवना. सीदा सांगता उक्त्या सांगता. थोड्यांक तें नटवना. तांकां कितें आमच्या सांगाता बसाचें, तांणी कितें आमच्या सांगाता जेवचें म्हणलें थोड्यांच्या मतींत आसा पूण म्हज्या मतींत ना. तें आसूंक ना. आसा जाल्यार तो स्वार्थ म्हजे थंय म्हणयत. खाली हांगा चड लोक येताना मात्र आमी थंय हांगा बेजमेंटांत कोणी आयली एक एकली आयली तांकां वयरत. आज कित्याक म्हळ्यार असलोय स्वार्थ तुजे ते म्हजे ते आमचे ते आसूंक नजो. पूण हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार? दुबळ्यांक पांयान तळा मस्ती. दुबळ्यांक पांयां तळा मस्ती तेल्यान आनी देशाच्या गरिबांक नाश करूंक सोदतेल्यान. देशाच्या गरिबांक नाश करूंक सोदतेल्यान हें उतर ऐका. आयका म्हणटा देवाचे उतार. देवाचे उतर ऐकून काल ऐकायला पावना, समजायल्यार पावना. या घडी येता आमी कोणाचोच भेदभाव करचो न्ही. दुबळो या ग्रेस्त शिकलो या शिकनातलो. व्हडो सांगला ह्या नव्या जिवनांत ग्रीक म्हणलो भेद, सुनात जाल्लो म्हणलो भेद, सुनात जायनातलो म्हणलो भेद, ग्रीक आनी कोण नगारीक म्हणलो भेद, अनागारीक म्हणलो भेद, गुलाम म्हणलो भेद आसूंक न्हूच. तितून पर्यंत आमकां जेजू बरी तुजे आनी म्हजो स्वभाव जायचे. तो सगळ्यांक एकच सारको. पदवेर आसलेल्यांकी, गतादार नासलेल्यांकी, दुबळ्या धाकट्यांकी, विधवेंकी, पातक्यांकी सगळ्यांकी तो एकच सारको. ऐका मुखार. आनी तुमी म्हणटात आमी दाने विकच्याक आमास केन्ना सारतेली. आज कितलो अन्याय जाता न्ही. पळयतना थोडे पटी पोर एक व्हिडिओ पळयला हांवें. भूंय सोने विकता आयकलो. सुकता वगतना ओ पळय तूं कोण दितेल्याक तो म्हणटा थंय काल जालें म्हणून ताका थंय पळोवंक लायता. आनी वो पळय कोणें सांगलें ताच्या बोल्सांत पुराय भूंय सोयऱ्यान भरता व्हिडियोंत.
तो दाळांनी बरो न्ही जाला ताज्या उपरांत आनी पळयलें हाका भरता म्हूण भोवशें कळल्या म्हळ्यार 8 दोळ्यां दिश्टीन हे भरल्या उपरांत 1 किलो काडल्या उपरांत ती घाल जालें म्हूण ताका सांगता तो तिशीन पळयतना घाल्ल्या अर्द्यान तुपा फाटीं घालता हो आनी अर्देन दिता ज्या मापान तूं दिताय त्या मापान तूं कंदा पापा तिंदू केल्ल्या कर्माक खा आमी आसता भाव भयणीनो बरें केल्यार बरें घेतलें ना जाल्यार मात्ती घातलोय मालगड्यान सांगलां आमी खाली उडास काडचो खंडीत जाता देखून हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार गोवी कुंकू दानी कुंकू आमास केदना सरतेली आमास केदना सरतली आमी गंव विकऱ्याक घालच्याक साबात केदना सोमतलो हवळ तुमकां साबाताचे चड कळ साबाता दिसा वेपार करूंक ना न्ही पळय ये पळय राखून रावल्यात ह्या दाळ्याप ती साबात जाता कित्याक आमी विकरापा घालच्याक तसलें चिंताप तुजें तें म्हजें तें आमचें केदिंग येवंक नसो किंवां बदलाक हांगा येतल्यांची चिंताप केदां दाळ्यापटी शुक्रार येता दाळ्यापटी उडोवली पळय पडल्या बिरमत फाटल्यान न्हू एकल्यान तिका लोटून घाला ते आस्पत्रेक व्हेला आस्पत्रेन भरती जाता म्हणली भिरांत तिका कित्याक भिरांत शुक्रारचे सोनवाचे हांगा येवंक हां पूण दुसऱ्यांक तशें वो एक आयतार आज केद दाळ वचून सोमार येता कोणा म्हजी आंगड उक्ती करूंक म्हणून थोडे चिंतू घे पुरो हांगा तेशें चिंता संवसारी मनीस तशें चिंता भाव भयणीन केदाळेपटी आमास सरतली केदाळेपटी वो साबत सरतलो आनी आमी माप उणें करतले हांव पळया माप उणें करताले तुमी पळयल्या ते व्हिडिओ सोमा 1 किलो दवरतात पोंदा 1 अर्दो केल्यासो आमसान असो मागीर तुकतना खंयच्या पात्राच्या न्ही वस्तू तुकच्याक तेदा मेळटा कितलें तुका बाबा आनी एंड्रून तुमकां बरें सांगलां न्ही गे तुमगे हांव हाडिल्ल्या साकरीक म्हजे कडेन पातोर ना हें ना देखून हाडिल्ली साकर ती 1 किलो म्हूण चिंतून तुका तितलेंत दिलें बाबा तुज्या साकरीन तितलेंत आसली जडाय तेत जडाय तुका फाटीं मेळ्ळें म्हूण सांगू न्हय पावस येत वय म्हणटा वय हें कितलें सोत पळया ज्या मापान आमी दिता लुका समांजला बसवर 6 आनी वळ 30 आनी 8 ऐका लूक चॅप्टर 6 वर्स 38 हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले बरत्या मापान दितले दामून दितले हालोन दितले आनी बरोवन ओमता सत दितले मेजून तुमच्या मेजून तुमकां दितले ज्या मापान तुमी मेजून दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी मेजून दितले पळया न्ही आमी बऱ्या मोनान दिल्यार आमकांय बऱ्या मोनानच मेळटलें देखून तुजें म्हणजे आमचें मन कितलें नितळ आसूंक जाय इल्लें सट दिल्यार न्ही इल्लें सट दिल्यार व्हड ना उणें देवचें न्ही हात उखलून दिल्यार देव आमकां हात उखलूनच दिता आमी इल्लें कालें म्हणटा पिट्टाशी जावन सुराती जावन दिल्यार आमकां तितलेंच मेळटा देखून साबातक्या दाळा संपात आमी माप उणें करतले हांव आनी मोल सडयतले न्ही म्हाका पोर एकल्यान सांगलें आतां साबाचें मोल तेदेंत खंय साबाक मोल तितलेंत खंय पयलें लायफ बॉय मेळटलो मोल तितलेंत आतां तितलेंत पूण सायज येदी खंय पयलें 200 ग्राम्स आशिल्ल्या कडेन मोल कितलें आशिल्लें 15 रुपये आतां 15 रुपयत पूण तूक 100 ग्राम्स समजता तुमकां वेपार करतल्यांक हांव वाट दाखयता आमी चिंती नाकात हांगा कोणी पळय सांतेन बसून निघतात जाल्यार तुमकां वाट दाखयता आमी चिंती नाकात हांगा देवाच्या उतर कितें म्हणटा आमी माप उणें करतले हांव आनी मोल सडयतले हांव तांणी मोल तेंच दवरलां हांगा पळया काले म्हणटा ताका डोंगी न्ही दगल भाजी खंयची भाजी कितले फावटी सांगल्या तांबडी भाजी खाया बरी पूण दगल भाजी खाय नाकात जिनी जाता कितें म्हणून मागीर निमाणें तुमकां 14वी वळ सांगतात आतां वास फोटकिऱ्यो ताकड्यो वापरून फसयतले हांव रुपेन दिवन आमी
कितले कितले गोलमाल जावन तसा भाव भयणी हें पळोवंक गेल्यार थोड्या पटी गोलमाल तुमकां जाल्लें कळ्ळें ना दुदान कितलें उदक आसता वय मू दूद आसता कितें तांतू गोडान कितलें आनी कितें आसता वय मू साखरेन आनी कितें आसा वय की न्ही आमी हांगा तावन काल्या चुकण्यांक तें हाडलें नांवांनी म्हूण हाडलें पयलीं हाडलें तातूंत इल्लो कसरो आहलो हांसून ना दुसरें आसलें नितळ आहलें पूण मदें मदें काळें काळें आसा खालें रेंव जोडायक कितें घाल्या पळयाक कितें म्हणटात एडल्ट्रेशन न्ही हर एकांत वय मू आमी कवची खाणां आमी वापरचीं तीं तेलां तातूंत कितलें एडल्ट्रेशन आसा तुमकां गुत्त आसा ना न्ही कोणाक गुत्त आसा भाऊ विजय म्हणटालो तांती आसा चायना तावन येता ती कोंबयेन दवरली न्ही चायनिसांनी दवरली प्लास्टीक तांती खंय मात्र न्ही तांदूळ सयत चायना तावन येता खंय असले तांदूळ न्ही वय आयकलां तुमी साखरी चायना तावन येता असली साखर न्ही हांवें खायलें तुमकां उडासा काडचें आमच्या दोळ्या आमकां हें जाता कित्याक पयलेंच बरोवन घालां आमी कितें करतले फटकिऱ्यो ताकड्यो वापरून फसयतल्या रुपेन दिवन आमी दुबळ्यांक विकतींक घेतल्या देखून हांवें सांगलें कित्याक तुमकां मिसाचे सुरवेर असल्या खाट्यार तुमी बसून आसा जाल्यार लोक दागलबाजी लोक सुराती लोक डोंगी अन्नाडी फोन जेसो पाटलाव करतले आनी केदेंगस हें करूंक न्हू खंयच्याच मापान करूंक नजो जेसो पाटलाव करता म्हळ्यार हांगा येवन देवाचें उतार दिवचें न्ही जेसो पाटलाव करता म्हळ्यार जेजू सारकी जीण जाय जे तुजी आनी म्हजी आमची जेजू सारकें मन जाय जे तुजें आनी म्हजें आमचें जेजू सारकें काळीज जाय जे तुजें आनी म्हजें आमचें जेजू सारकें जाय जे तुजें म्हजें आमचें चिंताप त्या दाळ मात्र आमी सांगीत हांव जेजू पाटलाव करता हे कश्ट आमकां वय की न्ही हें सगळें खाण घेवन संवसारांत समाजांत हें आमी पळयता आमच्या दोळ्या मुखार आमकां सोसूंक जायना हे पुरे कश्ट वय की न्ही वय की न्ही अन्याय वय की न्ही हें आमकां सोसूंक जायना पूण हे कितें जावन आसता तुका आनी म्हाका आमकां एक खुरीस देखून म्हजो शीस जावच्या खोशी वत गे कोरीस तुजो पाटलाव कर म्हजो म्हळ्यार अर्थ वो वय खुरीसत जायते तुजी टिका करतात निंदा करतात कोबऱ्यो करतात वय कुरीसत तुज्या दोळ्या मुखार अन्नडपण अनित जावन आसा वय कुरीसत तुका गुलामपणान घालन तुका हलकितात कुरीसत पण जेजू पाटलाव करताले आनी जेजूक पळोवंक जाय न्ही संवसाराक आनी कितें करतात आयका मुखार आनी वाणांची जोडी दिवन गरिबांक विकतींक घेतल्या पळयान घेव गरिबांक आ समाजांत आमी पळयता सगळें वर्सभर ते रैत कितें करतात गादे कसून पुराय हें करन आमकां अन्नदानां दिवन आसात वय मू पूण कितलो लोक तांकां लुटता तांणी कितें उत्पन्न केल्लें तें मार्गादेगेर विकताना आमी तांचे कडेन कितें करता बार्गेन करता न्ही गे तांणी कश्टांनी एक खाली एक ल्हानसो विडियो हांवें पळयलो तो लॉटरी टिकेट विकता वो म्हणटा हे तुजी लॉटरी टिकेट म्हाका नाका सायबा म्हाका लाक्कत ना म्हणटा न्ही तुवें लॉटरी टिकेट काडून जाल्यार हांवें कशें म्हजो दिसपडटो ग्रास जोडचो म्हणटा ल्हानसो भुरगो ते धाळ ताच्या मुतीन दिल्लें कांता येता आनी 100 रुपया दिवन लॉटरी टिकेट काडून घेता आनी म्हणटा म्हाका लाक्क ना तुका लाक्क आसूं पुरो 100 रुपया ह्या टिकेटीची हांव दवरता ही टिकेट तूं दवर म्हणून लॉटरी कोणा उरता कोणा उरता ह्या लॉटरी विकतल्या भुरग्याक उरता हें बरें असल्यो करण्यो बऱ्यो वय मू तुका लाक्क ना पूण तुज्या बऱ्या बराबरी आनी एकल्याक लाक्क सोड लक्कोड येता पळय आदार आसा साबारपटी आमी आमचो फायदो पळयता हेरांचो फायदो पळयना तुजें तावन हेरांक कितलें बरेंपण जाता तें गरजेचें आमी वाचता न्ही माथेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 7 आनी 12 कितें म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 12 देखून जें कितें हेरांनी तुमकां करी जाय म्हूण तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा हेरांनी आमचें कालें हें पांय दुजे म्हणून चिंती नाकात हेरांक कितें तुमी करी जाय म्हूण अपेक्षितात तेंच तुमी हेरांक करा देखून अमेरिकाच्या
जॉन एफ कॅनेडीन केदार म्हणचे आसलें तो प्रेसिडेंट जावन आसतना डोंट आस्क द कंट्री वॉट कंट्री कॅन डू फॉर यू यू आस्क युअर सेल्फ वॉट यू कॅन डू फॉर द कंट्री. देश तुज्या खातीर कितें करता म्हणून विचार नाका तूं तुज्या देशा खातीर कितें करूंक शकताय म्हणलें विचार म्हणून. आज हेरान तर म्हाका कितें जायचें कितें मेळाचें म्हणलें चिंतचें न्ही म्हजें तावन हेरांक कितलें बरेंपण जायचें म्हणलें चिंतचें चड गरजेचें. उपकारी परोपकारी तांतू आसा तृप्ती तांतू आसा आमकां संतोष. आज म्हजे वरवीं त्या भावाक त्या भयणीक त्या कुटुंबाक ह्या दुबळ्या धाकट्यांक आदार जालो म्हणलो संतोष आमी जोडी जाय. पूण हांगा तशें न्ही कितें करताले आमी गोवाचे पोल पर्यां विकून आमी दुडू करतले. पळय पोल पर्यंत गोवाचो विकून आमी दुडू करतले. कितलें आसा न्ही मिलावट मिलावट म्हणटात. पोल पर्यंत विकून आमी पयशे करतले. सर्वेस्परान जाकोबाचे वडविकेच्या नांवान असो सापूत घेतला. आतां अशें करताय जाल्यार बांबून जावं पुरो व्हडलो सांगलें न्ही कोणाक दिसना कोणाक दिसता कोणाक दिसता हांगा वस्तेर तरी गेल्यार तुमकां कळटा. सरस्वतीचे दोळे सूर्याप्रास 10,000 वांटेनी चड ताजे मुखार कांय स्लीप पळोवंक जायना. सरस्वती कितें म्हणटा तुमची सगळीं कर्तुवां हांव केदींच विसरचो ना. ना ताजे मुखार सगळे लेख आसा. हांवें सांगलां न्ही आमचें जमळ्ळें कांय ना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचेंच देखून तांचे मात्र लेख दिवंक जाय. आमचें जमळ्ळें कांय ना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचेंच देखून तांचे मात्र लेख दिवंक आसा. तुवें आसा हांवें आसा हर एकल्यान लेख दिवंक आसा. आमी एकामेका तुवें म्हाका हांवें तुका कोणाकय लेख दिवंक ना. हांवें कोणाक लेख दिवंक आसा तुवें कोणाक लेख दिवंक आसा. देखून हेरांची जडती आमकां नाका. आमचीच आमी जडती करया आनी पळय आमी खंयसर आसा. हाका लागून पृथ्वी कमची ना गाय. पळया सरस्वतीचो क्रोध देवात जाल्यार हाका लागून पृथ्वी आतां कितें सकट जाता पळया. आतां ही जाता येस्सू वरवीं मनशाच्या पातका वरवीं कोट्यापणा वरवीं आतां कितें जाता आनी कितें जावंक आसा सगळ्यांक आमोसाच्या बुकांत ताणें पयलेंच प्रवाद केला. कितें जातलें हाका लागून पृथ्वी कमची ना गाय आनी तिची सगळीं निवास्यां रुदान करची नात गाय. रुदानाचो वेळ आयला. आमच्या मंगळुरांत आयला खंय काल टीव्हीचेर दाखयताले कितलीं घरां बुडल्यांत. काल कितलो लोक न्हिदोंक ना. घरा भितर पॅनकार्ड मुसार उदक येलां. कितलीं कारां मुक्काल मुसार कारां उदकांत बुडोवन आसात. आज आमी म्हणटा न्ही सिटी सिटी वॉट ए पिटी इन द सिटी. ह्या शहरांनी कितें बरें जावंक आसा पळया. पोर एक विडियो पळयलो हाज्या पावस येवच्या पयलें हाजे रेल्वे पट्टीच्या कुशीन पुरा रांदय आनी पुराय दवरून ते हे करतात. असो पावस देवलो की अर्द्या वरा भितर सगळें बुडोवन गेलें. कितलीं रांदे आसले कितलीं फळां आसलीं कितलीं फुलां आसलीं कितले जाण थंय वेपार करनासले सगळें उदकांत बुडोवन गेले. केदाळ कितें जायत म्हणलें आमी नेना भाव भयणी. 1 रुपया कोणाचो आमी आपारसला जाल्यार 1 रुपयाक 10 रुपया आमकां पाटीन दिवंक पडटले. देवाची नीत ती. देखून जाकेवन म्हळ्यार आस्तींतलो अर्दो वांटो कोणाक हांवें लुकसाण केलां तर 4 वांट्यांनी. तें तुका म्हाका आमकां देवाच्या भुरग्यांक जावचें नाका. बदलाक आमी केल्ल्या बऱ्यापणाक देवाचो आशिर्वाद असो शिवोर देवन येवन दी तुजेर म्हजेर आमचेर. आमकां तसो लाखान देवचो ना. पूण लोकांक कितें जातलें तिची सगळीं निवास्यां रुदान करची नात गाय. पळय आनी असली निवास्यां रुदान करची नात गाय. पृथ्वी नील नये भाशेन वयर सरतली. पृथ्वी आसली गायब जातली नील न्हय वयर येतली. म्हळ्यार हाचो अर्थ कितें उरलाल सकयल वतालें नेत्रावती वयर येतलें. समजना तुमकां काल जाला जावनूच आसा. आज जाल्यार पावस येवनूच आसा आनी 4 दीस आयल्यार सगळें उरलाल उलाय. नेत्रावती पिदायत मित्त समजता. देखून असले दाखले दिला मात आमकां कळटा. वैगी नेंगी पळया ह्या 4 दिसांनी. इजिप्ताचे नील नये भाशेन ती बरोवन येतली. बरोवन येतली न्हंयो बरोवन येतले. खाली नेत्रावती मात्र न्ही शारावती मात्र न्ही. तुजी खंयची आसा हांगा नंदिनी कटीलची नंदिनी बरोवन येतली. आनी खंयची तुजी उरलाची नेत्रावती बरोवन येतली. आनी गुरपूरची खंयची ती फाल्गुनी बरोवन येतली. आनी हांगा खंयची आसा ही पालीमारची
आंबा बी बरोवन येतली आनी ते मनी पाला आसा खंयची ती नांव गुतू ना वर्णा नदी स्वर्णा नदी वर्णा नदी जाताली हाजी स्वर्णा खंय वर्णा जातली अबा आज वय घेणे पळया हे जातले म्हणजे देवाचे उतार सांगता हांवें काली तुमकां तें बरयल्लें उक्त्यान आयकोनच्या बरी सांगचें कितें जातलें नील न्हय इजिप्ताचे नील न्हंये भाशेन इजिप्ताच्या नील न्हंया भाशेन ती बरोवन येतली आनी उपरांत ती देंवतली देंवतली पुरे भूस शिकोवनूच मागीर देंवतली भिरांत उपजोवन मागीर देंवतली तुमची फाली मारची न्हय आसा न्ही गी तुमकां कांय जायना भियेनाकात हेरांक थंय आशिल्ल्यांक तुमची भिरांत काडल्या देवान न्ही गी वय गिनींग पळया बांबयन आनी कितें जातलें त्या दिसा उलयता तो सर्वेस्पोर देव हांव दोनपरांच्या वेळार सूर्यो पडासो करतलो हांगा जावं पुरो आवरो पावस आदल्या म्हयन्यांत तुमी पळय न्हू दिल्लींत उत्तर प्रदेशांत कितें कठीण उजो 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 दोनपरांचो सूर्य पडासो करतलो आनी दिसा उजवाडा सगळी पृथ्वी काळोखान भरतलो मात्र न्ही दिसाक काळो करतलो म्हणटा सूर्य लिपतलो ह्या सूर्य पडतलो ह्या चंद्र लिपतलो सगळे पृथ्वी काळोखान भरतली तुमच्या उत्सवांचे दीस हांव रुदनाचे दीस जायशे करतलो जावना गी हे 2 वर्सां वडोल बरें करून प्रॅक्टिकली सांगला सुतान लॉक थकला केल्लें लॉकडावन म्हणून दाखय म्हणा गी विक्रमान तुमकां लॉकडावन दाखयलां काय पूण पळोवना तुमी लॉकडावन जाल्लें 2 वर्सांनी पुराय लॉकडावन नातल्ले अंगड्यो बंद नातल्ले लोकांक पडोंक ना ते लोकी पडला लोकांय पडल्यात बरें लागिना कितें बरयलां वाचती वळू तुमच्या उत्सवांचे दीस तुमच्या उत्सवाचे दीस फेस्तां आनी परबो पुरो रावल्यो की ना 2 वर्सां उडास करा परतून कित्याक सुरू जाल्यांत आनी पटी देवान बूस शिकोवंक न्ही गी शिकयता 2 वर्सां ही फेस्तां परबो आनी काय दाबाचो पुरो बंद आसलो वय मू कित्याक परतून सुरू केला तोय बंद पडटलो कितें बरयलां हांव रुदनाचे दीस जायशे तुमचे करतलो रुदनाचे दीस जायशे करतलो कसले दीस रुदनाचे दीस जातले परतून वाचती वळ तुमच्या उत्सवाचे दीस हांव रुदनाचे दीस जायशे रुदनाचे दीस ते करतलो पूण आमकां हांगा रुदन आशिल्लें 2 वर्सां आमच्या कांय हांगा लॉकडावन आशिल्लें बंद आशिल्लें हांगा सगळें ओपन आशिल्लें आनी तुमकां हर एक शुक्रार शेनवार आमी वरवीं धाडनातले घरा बसल्या कडेन येताले वय मू हांगा येवन व्हरची गरज जाली की तुमचे पळय रेशन स्पिरिच्युअल रेशन घरान दितले वय मू वय की न्ही पळया न्ही हांगा लॉकडावन नातलें पूण कितें तुमचे उत्सवाचे दीस हांव कितें करतलो रुदनाचे दीस करतलो आनी सगळीं तुमचीं गितां विलापाचीं गितां जायशीं करतलो मागीर आसलें गी बँड वाजप आसलें गी खंयचें म्हणटा तुमचे DJ आसलो गी नाचणारी आसलो गी लग्नाचो उत्सव आमी दोगी शेजारा वेतांव काजारा म्हण गेल्ल्यात गी बाजारा गेल्ल्यात गी शेजारा गेल्ल्यात गी पुरे लॉकडावन न्ही गी अब्बा देवाचे उतार कितले सत पळया हांगा देवाचे उतार इतले सत म्हणटाना हांगा जीव भरता आनी हांव तुमच्या पेंगटांक गोणी बांदतलो आनी काय जालें पेंटा घालून वचोंक आसा गे आतां हांगा तुमी आयल्यात वय मू खंय वावर आयला थंय पळय गोणी घालून वचा तुमकां वचूंक पडचें ना भियेनाकात वच गोणी तुमच्या पेंगटाक बांदतलो आनी तुमच्यो तकल्यो तासून बडक्यो करतलो पळया आनी देवाच्या उतरान आनीक आसा आनीक जायतलें आसा बाबा तकल्यो बडक्यो करतलो एकल्याच पुताच्या मरणा पासत रुदान करतात तसल्या रुदानाचो दीस तो जायसो करतलो कित्याक म्हळ्यार देवातान पयस गेल्यांक अन्याय केल्यांक आनी आदारलेल्यांक तेंच बरोवन घाला न्ही देवाच्या भुरग्यांक भियेनाकात न्ही जेसो पाटलाव केल्ल्यांक न्ही जेसो उतार सत मानतल्यांक हे अनित आदारतल्यांक आस्वार्थान जियेतल्यांक मातयेन बरयलां देखून तुका म्हाका आमकां खरेंच आमी ताजो पाटलाव करतलो ओ आपस्वार्थ नाका राग नाका द्वेश नाका पारीकपण नाका क्रोध नाका ह्या कितें म्हणटात हंकार गर्व नाका ना बोगसाने नाका बदलाक आमी सगळ्यांक सांगता संतोशान मोगा मैपासान जियोंक
तुका आनी म्हाका आमकां आपण आनी मुखार ऐका आनी भोव कोडसाणेचो दीस कसो तो सोंपतलो. सकट कोडसाण्याचे दीस पूण आमकां कोडसाण्याचे दीस गे हांव सीदो सांगता 27 वर्सां म्हाका कोडसाण्याचे दीस म्हूण बगोंक नात कित्याक मुखली वळ ऐका 11वी वळ येतले दीस कसले दीस थोड्यांक आतां आयल्या जावं पुरो पूण त्या दाळा येयल्ले म्हाका 27 वर्सां पयलीं हो दीस आयिल्लो खंयचो दीस ऐका वय वय येतेले दीस उलयता तो सर्वेस्पर. त्या दिसांनी हांव देशाचेर दुकोळ धरतलो लोक बुकेतलो बुकेतलो पूण जेवणाक जेवणाक न्ही खाणाक न्ही वडोली सांगला विक्रमान खावंक जेवंक जायतें आसा न्ही हेने तेने सोदलें थंय हांगा सोदलें दीस रात हांवें सोदलें हेने तेने सोदलें थंय हांगा सोदलें दीस रात हांवें सोदलें मेळोंक ना काय मेळोंक ना थंय मेळोंक ना काय मेळोंक ना थंय काना जेवणांत हांवें सोदलें आमल पिवानांत सोदलें काना जेवणांत हांवें सोदलें आमल पिवानांत सोदलें मेळोंक ना काय मेळोंक ना लोक तान येतालो लोक बुक येतालो पूण खानाक न्ही जेवणाक न्ही लोक तान येतालो पूण उदकाक न्ही बगार सर्वेस्पराचें उतर आयकोंक असले कश्ट येताना असले विघ्न येताना लोक कितें करतालो बुक येतालो तान येतालो विघ्नान वारांनी विश्वास दंडताना विघ्नान वारांनी विश्वास दंडताना धैर्यान भरता सांबाळन व्हरता पोटलन धरता मोगान आमकां धैर्यान भरता सांबाळन व्हरता पोटलोन धरता गान आमकां जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू उदकाक न्ही खाणाक न्ही देवाच्या उतराक लोक तान येतालो बुक येतालो दर्या आनी हे सोदून लोक येतालो दर्याच्या एका पंथार तावन दर्याच्या आनी एका पंथा पर्यंत दर्यातावन दर्या पर्यंत ती लोकोन येतली उत्तरेतावन उदेंते पर्यंत ती भोंवतली सर्वेस्पराचें उतर ती सोदतली धैर्य दिवचें उतार जिवीत दिवचें उतार आमकां सत कळीत करचें उतार कितें देवाक मानूं वता तें जिवीत दाखोवचें उतार ती सोदतली पूण तें तांकां मेळचें ना. कितल्या जाणां तुमी भागी तुमकां मेळना हेरांक मेळ्ळें आमकां मेळना वय जायतो काळ तो आमकां तें मेळना मात्र न्ही आमी त्या उतरांचेर आज जिवन आसा जे कोर्टांत आमी आसा वय पूण जायत्यांक मेळ्ळें पळय हीं अनवारां आनी प्रयत्नां ते कितले कालुबुलू जातात पळया कितली भिरांत तांकां कावजेनी तांकां आकांत तांकां पूण आमकां आसा गी तुका म्हाका आमकां आकांत आसा गी कित्याक आमी जे कोर्टांत आसा तो खंडीत तुका राखता आनी सांबाळटा भियेनाकात अदी अदी व्हडली मारेकार पिडा आयली हांगा मागण्याक आयले कोणी आकांतांत आसले भियेल्ले कावजेल्ले आमी पळोवंक ना कित्याक आमकां भिरांत ना आमची भिरांत कोणें काडल्या जेजून काडल्या कशी काडल्या ताज्या धैर्य देता बोळ दिता सदां बाळता जिवीत मोजे सुफळ धैर्य देता बोळ दिता सदां बाळता जिवीत मोजे फळ मुखार ऐका त्या दिसा सुंदर चलयो आनी तरणाटे तानेन झिंट मारून पडटली. वडोली बाबा विक्रमांताचो हें केला उल्लेख केला तरणाटे चले आनी चलयो धांवन येतली पूण ताच्या पयलीं कितें जातलें ती तानेन झिंट मारून पडटली. ती थान ती बूक तांकां आसतली झिंट मारून ती पडटली जी सामारियाच्या देवमुर्तीच्या नांवान सापूत घेतात आनी म्हणटात दान तुज्या देवाचो सापूत
देखून आज लोक न्ही मुर्त्यांक आनी कितें इमाजांक आज कितें म्हणटात वचून थंय जावन आदार मागतात मेळचो ना भाव भयणी खंयच्या मुर्त्यांत आनी संवसारी देवांत हांव न्हू आनी मनशांनी केल्ल्या देवांत हांव कोणाकच आदार मेळचो ना कोणच कांय करचें ना देवा वावरांत कितले मनशांनी केले देव वळोवन गेल्यात की ना पळोवना तुमी पळोवना तुमी आनी उरले येतात हे वळोन गेल्ले ह्या वावरांत खंय न्हंयत मेळिल्ले मागीर आनी परतून वयर दवरतात आनी न्हंयत मेळिल्ली खंय मेळिल्ली तो सांत खंय मेळिल्लो तो दरपऱ्यान न्हंयत कालें करतलो कित्याक वयर येवंक जावना ताका देवसाराची खामा भाव भयणीनो हांगा बरोवन घालां कितें बरोवन घालां ती वळ वास 13वी वळ जी सामारियाच्या देवमुर्तीच्या नांवान ती जी सामारियाच्या देवमुर्तीच्या नांवान सपूत घेतात आणि म्हणटात दान तुझ्या देवाचो सपूत आणि बेरशेबा तुझ्या प्रेमीचो सपूत पळया न्ही कोणासो सपूत त्या दाना खंयच्या मुर्त्यांचो सपूत घालून ती म्हणटली पूण 14वी वळ कितें म्हणटा सक्कट पडटली काय ऐका ती पडटली आणि परतून केदींच उठची ना आनी उठची नात देखून तसलो बावार्थ तुका म्हाका आमकां नाका ह्या मुर्त्यांचेर ह्या बम्यांचेर ह्या इमाजींचेर पिंतुरांचेर बावार्थ तुका आनी म्हाका आमकां नाका तुजे सांगात एखादो आंडोरले म्हाका इमाज म्हाका राखतली म्हणटा तूं इमाजे सांगात आत्ता बुडतलो पूण जिवान जाल्यार जेजूक तूं उलो मारता तर तो तुका वयर उखलतलो खंय तो खंय आसा तो आसल्या कडेन तुका वयर उबारतलो ह्यो इमाज्यो आनी खंय आसात तुका तांकां वस उबारल्या त्यो तुका खंय कितें करतल्यो थंय कोसलो वताना तुकाय वण व्हरतल्यो हे मोतीन दवरल्यार पुरो देखून आज ह्या आपस्वार्था विरोध आमी कितले कितले एक सत्राय घेवंक आसा पळया आमी वाचता इसायाच्या बुकांत हांव 5 वळ 8 ते 14 पर्यंत थंय वयर कितें बरयलां आयका आयसाया चॅप्टर 5 वर्स 8 to 14 आणि तीन जियेतल्यांचे खंडन जर तर हांव आनी तूं आमी अशें अनीत म्हणल्यार काट्यार बसोन आसा अन्याय करून आसा देवाक मानवानांतले आमी कितें उलोवन आसा चिंतून आसा करून आसा तर तें खंडन करता देवाचें उतार आतां ऐका हाय तुमचे काटा हाय तसल्यांचे खाटा खाटा म्हळ्यार सत्यानास कसलें सत्यानास तुम्ही घराक घर मेळयतात शेताक शेत मेळयतात दुसऱ्यांक तुम्ही कांयच दुसऱ्याचो जागो तुम्ही भितर घालतात आणि गावांत तुम्ही मात्र वस्ती करून गांवांचेर तुम्ही अधिकार चलयतात गांवांत तुम्ही मात वस्ती करीचे म्हणून तुमचे रायबार कितें म्हणटा कारभार चलयतात दळबरांच्या सर्वेस्परान सपूत घेवन सांगले ते म्हज्या कानार पडले देव कितें म्हणटा अशें आमी चिंताव तर हे म्हाका जायचे ते म्हाका जायचे ताजो जागो हांवें भितर घालचे बाबासो हांवें भितर घालचे भयणीचो जागो हांवें म्हज्या नांवान करीचे जर तुमच्या कोणाच्या मतींत आसा दळबरांच्या सर्वेस्परान म्हज्या कानान घाल्लें उतार कितें तें जायत्या घरांचो नाश तसल्या घरांचो नाश जातलो व्हड आनी सोबीत घरां व्हड आनी सोबीत घरां तांतू वस्ती करूंक कोणूच आसची नात पाड पडटली 10 एकऱ्यांचो दाका म्हणून जर तर अशें अन्यायान कोणाचे आसता मी भितर गेल्या तर 10 एकऱ्यांचो जागो फकत एक बत दाका रोस दितलो कांयच फळ जावचें ना कांयच उत्पन्न जावचें ना आणि एक होमेर एक कळशी बी तुवें ओंपलाय फकत एक एफा दानी दितले कांय तुवें फसल जावचें ना पुरे पोल्लू टोळ्ळू पुस्कू बरें जायना बाबा म्हण कित्याक त्या जाग्यार शिरप पडला देवाचो शिरा पडला तर त्या जाग्यार कांय बरें जायना तुमी कितलीय उत्पत्त करा तुमी कितलेंय काम करा दीस रात तुमी हें हाडा मिशीन हाडा बुलडोजर हाडा आनी काले हाडा JCB हाडा लेवल करा हें लाया तें लाया अन्यायान दुसऱ्याच्या जाग्यार केल्ल्या खंयच्याच कितें म्हणटात क्रिश्चन तुमकां बरें जावचें ना साबार जाणां घरांत कित्याक शांती ना समाधान ना चिंतून पळया साबार जाग्यांनी कित्याक शांती ना समाधानान चिंतून पळया अन्यायान भितर घालाय तर कोणाची आस्त तुजी कन्न घेतल्याय तर ह्या कोणाक तुवें अनितीन तांकां अन्याय जायसो केलाय तर ना घरांत शांती ना त्या जाग्यार शांती ना समाधान कितें जातलें आनी हाय तुमचे खाटा सत्यानास तुम्ही सकाळी फुडें उठोन सोरो पियोंक लागतात हय घट्ट पियेतात सकाळीं आणि उतर रात पर्यंत
सोऱ्याच्या आमालान रावतात. देखील हांवें सांगलें ते सोऱ्याचो काट जायना तूं आनी की सोऱ्याच्या काले म्हणटात कांट बोर काले म्हणटात न्ही सोरो गळ्या बोर गी पियेल्ल्यांक कळटा गळो बोर कांट बोर काले म्हणटात नाक बोर नाक बोर नाकांतल्यान येता सारकी भायर नाक बोर. आनी उत्तर रात पर्यंत सोऱ्याच्या आमालान रावतात. कितें बरयलां तांकां किन्नरे आनी विणो किन्नारी आनी विनवून घुमट आनी पिर्लूक वाजोवन निंगी नाईट क्लबान पुराय नाईट पार्ट्यो निंगी बोर येलां बाबा आतां तुमी एन्जॉय करतात नाईट डीजे म्हणून नाईट पार्ट्यो म्हणून नाईट कितें हें म्हणून नाच म्हणून बोरोन गेला हांगा कितें जातलें. आनी दाका सोरो पियोन तुमी मजा मारतात. पूण सर्वेस्पराच्या कार्यांची तुमी पर्वा करिनात. तांकां इगर्जेक रित्रेक वेळ ना नाईट क्लबा वचूंक वेळ आसा नाईट पार्टी वचूंक वेळ आसा खंयच्या उत्सवाक दाबाजेक वचूंक वेळ आसा पूण सर्वेस्पराच्या कार्यांक येवंक तांकां वेळ ना. कितें जाता ताच्या हातांची कृत्यां पळयनात. हाच्या कृत्यांक स्तुती करूंक वाखाणूंक आमकां वेळ ना. कोणा कोणाची कृत्यां उद्घाटनाक आमी येता आनी कोले म्हणटात इन्विटेशन कोले चीफ गेस्ट कोलो गेस्ट तल्यां पळय येता आमी पूण सोम्याची उडवीक उलोवंक आमकां नाका. आनी देखून म्हजी पर्जा बंदिवासांत वेता. देखूनच पळय बरयलां ताका वेळ आसा न्ही आमकां पार्टेक वेळ आसा संभ्रमाक वेळ आसा आचारांक वेळ आसा न्ही असले आमी करता सांगता म्हजी पर्जा खंय वेता बंदिवासांत वेता. बंदिवासाक वेतेली कित्याक कित्याक तिका समजणी ना. पळया ओडोली सांगलां गिन्यानाच्या आबावाले कोण म्हजी पर्जा नास जाता. ताका गिन्यान ना. तिचे प्रतिश्ठीत मनीस बुकेन मोरतात आनी सामान्य लोक तानेन वळवळटा. पळया न्ही कसली गत येता पळया. देखून आज बा म्हयनो तुज्या म्हज्या आमच्या अनिती वरवीं अन्याय वरवीं या कितें देवाक मानवनांतलें केल्ल्या वरवीं आज आमकां जावं पळय थोडो काळ आमकां सगळें बरें आसा पूण सत्यानास वय गी न्ही. आतां पयलें आतां न्ही जाल्यार पयलें तुमी फिल्मां पळयताल्यात गी फिल्मांनी पयलें काल दाखयतात हिरो पडल्यार निमाणे कोण पडटा निमाणे कोणाक काबार करून उडयतात बऱ्यांक खोट्यांक. आतां खंयचीय फिल्म आसूं खंयच्या भाशेंत आसूं निमाणे कोणाक सत्यानास करून उडयतात. थंय तावन इल्लें शिकल्यार पुरो हांगा देव तेंत दाखोवन दिता. कितें तें निमाणे कितें जातलें तिचे प्रतिश्ठीत मनीस बुकेन मरतात आनी सामान्य लोक तानेन वळवळटा. तानेन वळवळटात. पूण देवाच्या भुरग्यांक तसली गती येवची ना भियेनाकात. देखून तुवें आनी हांवें तसले खंय अन्याय केल्लो आसा अनीत आदारलेली आसा जाल्यार जाकोबाच्या पत्रांत वचोर 5 वळी 1-6 आयका. जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 1 to 6 वयर कितें बरयलां जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 1 to 6. ग्रेस तांक सत्राय या संवसारीक ग्रेस काय कोण पळय संवसारीक ग्रेस काय तर जीवन आसा तांकां सत्राय कली सत्राय. आनी आतां तुमकां ग्रेस तांक एक उतर सांगता. तुमचे वयर येवचें आसात त्या अनवरां खातीर तुमी रडा जय. पळया न्ही गी भाव भयणी जावं पळय ग्रेस काय आसा सगळें आसा दुडू भांगार सगळें आसा पूण हांगा देवाच्या उतार एक सत्राय दिता. तुमचे वयर येवंक आसा त्या अनवरां खातीर अनवरां पासत तुमी रडा जय आनी विलाप करी जय. खंयच्या घडये कसली पिडा खंयच्या घडये कितें कसलें काडून खंयच्या घडये कसलो सोर खंयच्या घडये कोण खंयच्या रितीन येवन तुजी म्हजी आमची ग्रेस काय आपारसेता आमी न्हय भाव भयणी. हाजे पयलीं दाखलो दिला न्ही गे ताका 11,000 करोडांची आस्त आसली खंय दुबय एका केरळाच्या क्रिस्तांव भावाक. पूण ताच्या पार्टनरान ताका कितें केलें अन्याय केलो. देखून तो खंयच्यागी 14व्या मेळ्या तावन उडोवन ताणें आनी ताच्या गांवांत केरळांत कोले पॅलेस बांदलें ताणें. खंय गेली ग्रेस काय तुजो एकलो इश्ट तुका विश्वासघात केल्यार पुरो गेलोय मू वय की न्ही. तुज्या पार्टनरान तुका एक 8 पांय दिल्या जालो तुजो दोस्त आसलो कोण इश्ट आसलो तुजो दुस्मान जाल्यार पुरो तुज्यान तुज्या कुटुंबाचें सत्यानाश करून उडयत. तेका संवसाराची इश्टाघात नाका म्हणजे त्याच खातीर कोणासोय पार्टनरशीप नाका म्हणजे त्याच खातीर कोणासोय पार्टनरशीप करून खुशी व्हरतले जेजू सोय मात पार्टनरशीप करा म्हणजे बरी. म्हजें पार्टनरशीप कोणा कडेन म्हजी सर कामां जेजूच्या कन्सल्टेशनान जातात आनी कोणाय कडेन हांव विचारूंक वचना कोणाक पार्टनर जावन दवरिना. उक्त्यान सांगता तुमकां कित्याक म्हळ्यार ना जाल्यार आमी फटोवन पडटा. आनी कितें जातलें
वाचय ग्रेस्त मनशांक 17 तुमचो दुडू कुसोन गेला, तुमचो दुडू कुसोन गेला. तुमची नाजूक मुस्तायकी साणसीन कांतयल्या. पळया न्ही गे देवाचें उतर आमकां 17 दिता. आमची बरी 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 मुस्तायकी कितें जाता. आतां वळो आयलो घरा लावन गेली वळांत बाबा एक व्हिडिओ पळयल्यार चायनांत आयले आवरा वरवीं आनी खंय साबार कडेन ब्रेजिलांत आयला मेक्सिकोंत आयला त्या आवरांत पळयल्यार सगळीं ओडवड ओडवड घरांत वळोन गेल्यांत. आनी 2 वर्सां पयलीं हांगा जाल्लें म्हण मडिकेरी ह्या वर्सा जाता म्हण काल न्यूसान सांगलां. मडिकेरींत कोडागून जाल्लें तेंत तिनसुगडीत आतां संपाजेंत सुळ्ळ्यांत आनी मडिकेरींत परत्यान ह्या वर्सा जावचे आसात म्हणून काल न्यूसान सांगलां. 17 पळय देवाचे उतर दिता. तुमची घरां वळोवन वेतलीं घरां सांगता तुमची ती नाजूक मुस्तायकी वळोवन वेतली आनी कितें जातलें. तुमच्या भांगाराक आनी रुप्याक माती केल्या. पळय आनी भांगार रुपया आमी दास्तान करून दवरलां ताका माती घातली. खंय एक हें शिप्प बुडुल्लें पोरे हांवें पळयलें न्यूजार. तूं कितल्याक वर्सां उपरांत आतां थंय तळार आसा पुरो भांगार आसा पूण पुरो भांगार पुरो हें जालां पुरो मातयेन भरलां. उडल वा विक्रमान सांगलें न्ही पुरताना भांगार उडयतात गी पयशे उडयतात गी ताका विजय म्हणून उडयल्यार मेल्ल्या मनशा भायर उडोवन ते विजय पाटल्यान जावन म्हाका सांगता कोणी भांगार उडयलें तर पयशे उडयले तर मेल्ल्या मनशाक ते भायर उडोवन पुरो भांगार आनी पयशे व्हरता आसले म्हणून वय मू उडोवन पळया न्ही. तुमच्या भांगाराक माती केल्या ती माती तुमचे विरोध रुजवात जावंक पावतली. पळया न्ही गे हांवें सांगलें आमचेंच म्हणलें कांय ना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचेंच देखून तांचे मात्र आमचेंच म्हणलें कांय ना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचेंच देखून. तांचो 4थी आनी 5वी वळवास पळया पळया तुमची शेतां लुवल्ल्या तुमची शेतां लुवलेल्या वावऱ्याड्यांची मजुरी दिनासतना मजुरी तुमी दिनासतना अन्यायान तुमी दवर. जर तर आमी कोणाक कितें दिवंक आसा ते दिवंक ना अन्यायान दिना कितें करता पळयता तुका जीव जाय की पयशे जाय की म्हण आमी उलयता तर कितें जाता. ती तुमचे विरोध बोब तुमचे विरोधच बोब मारतले. साबार जाण न्ही खाण घेतात पाटीन दितना तुका पयशे जाय की जीव जाय की म्हण विचारतात न्ही. हा साबार जाण अशें करतना देवाचे उतर तुमचे विरोध ती कितें करता बोब घालता बोब घालता आनी तांच्या हाल तांच्या हवालाचे हाल हवालाचे ते शब्द फौजींच्या दनियाच्या फौजीच्या दनियाच्या खानांत पडतात म्हणजे सर्गींच्या राजांत असलेल्या सर्वस्पराच्या खानांत ते पडतात. आनी संवसारी तुमी गम्मतान आनी कोणा कोणाच्या उस्क्यार तुमी गम्मतां मारतात आनी कुशालायेन जियेल्या दुबळ्या धाकट्यांचे पयशे पुरे जमा करून पयल्यांत कान घेवन तुमी माजा मारतात संवसार भोंवतात आनी तुमची काळजां मासा कातरच्या पुष्टी पाड्या बरी सरबेन वाडोवन पळय आमकां आमी तयार करता की खंयच्याक तयार करता संवाराच्या दिसाक पुष्टी पाडक्याक पळय कशें तयार करतात. कित्याक तयार करतात पुष्टी पाडके पुष्टी बोकरे कित्याक तयार करतात शोकेजीन दवरूंक न्ही कित्याक संवाराच्या दिसाक वाचती वळ संवाराच्या दिसाक आयती केल्या आयती जाल्यांत देखून आमी आमची पुष्टी पाडे नाका आमी जावचे. आमकां बरें करून खावन जेवन पुष्टी पळय पाडके या पाडे या कालें बोकरे जावचे नाका आमी शेळयो जावया सोम्याच्या हिंडांत रावया आनी ताका मानता तें करूंक शिकया. मात्र न्ही चकडूंक आमी बरें करया. कितलें आमी बरें करता तितलें आमकां बरें जाता वय मग खंयच्या काट्यार आमी बसून आसा तर वेगळी उठया आनी जसो पाटलाव करून कितें ताका मानता तेंच करूंक ताजी कृपा मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव तुझ्या सेवेत मुझे जिवेत तुझ्या सेवेत मुझे जिवेत मोगान तू स्वीकार कर मोगान तू स्वीकार कर काणिक जाऊं मुझे सर्वस्व काणिक जाऊं मुझे सर्वस्व समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव
म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलेंच जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निकेपत सभेच्या दावाक सर्विस्पोर मानून घेऊ. सर्गींच्या बापा जशें तुजो पोत जेजू कालतो जालो कुर्साच्या मरणा पर्यंत तशें आमी तुज्या भुरग्यांक तुज्या उतरां प्रमाणे जिवन कितें तुका मानूं वता तेंच करूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार आनी सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुखाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी ओंकार म्हज्या उदान ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मारान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पोवन ताणें उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परसा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा. तुज्या वैभवा. ओ सर्गीत तुका जय. ओ सर्गीत तुका जय. ओ सर्गीत तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. जय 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 जय. ओ सर्गीत तुका जय. ओ सर्गीत तुका जय. ओ सर्गीत तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशीन कश्ट मारान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पणची. तेच परी जेवण जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेत. म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पथकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमच्या पसोतान समेज मनशां पसोत्या वारवतले. हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगट परगटुया. जेजू मेलो. जेजू जिवंत जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणासो आनी ताच्या पुनः जिवंतपणासो आमी भक्तीपूर्ण वळास करता. वो जिविता सोंडी सडवची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें. देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सोतेला आमकां समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पर प्रितीमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता सोमी सोडवंदा मोळ खाल्ल्या बावट सोय आमचोय बावट घट करतीर कर. तासे कोटत आमी जय शंकर ताचो उजवाडत आमी सला शंकर. ताचो दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनः जिवंतपणाचो बरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तुका आकळूत कर. तांकां तुज्या इश्ट खातीर मेल्या समेस्तांक तुजें तें परजळीत मुखामोळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव काय मरे देवाच्या संगाती बगेन धर्मदोता आनी सर्व काळीन तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वांदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना.
आमच्या सुम्या सोडूनची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तूं ताळणेंत पडूंक दिवं नाका. सरसपणा सर्वायटांतले विघ्नांतले अनवारांतले अवघडांतले सैतानाच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मोरणांतले सर ताच्या खोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेस्तकायच्या आशयांतले सर ताच्या मारेकार केसाच्या पिड्या शिड्यांतले सदांच तुमकां निवार. देखून हे जिवितांत सबस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय तशेंच कुशालकाय तशेंच लन्विकाय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुडेन सर पातकांतली तूं सुटे आनी सर आकांतांतली सदांच तुमकां वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती दी. एकवटान सांबाळ तुजी येता राज वर्सले त्या सस्ताच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोम्या आसूं. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जट्टेन केस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशें कुडी बोलाकेन वकात जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. जेजू म्हाका आयकता उलो मारतना, जेजू म्हाका पळयता न्हिदो नासतना, जेजू म्हाका सांबाळता कोयण्यार आसतना, जेजू म्हाका घालयता हुस्क्यार बसतना, जेजू म्हाका आयकता उलो मारतना, जेजू म्हाका पळयता न्हिदो नासतना, जेजू म्हाका सांबाळता कोयण्यार आसतना, जेजू म्हाका घालयता हुस्क्यार बसतना, जेजू म्हजे संगाता सदांच आसा, म्हजो जेजू म्हाका सदांच राखता, जेजू म्हजे संगाता सदांच आसा, म्हजो जेजू म्हाका सदांच राखता. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा. प्रार्थूया. सर्गींच्या बापा तुज्या उतरावरी आमचें तें कितें उणेंपण सस्कत काय आसा तुवें आमकां दाखोवन दिली. तो सदांच तुज्या उतरावरी आमी नितळ निस्कळ निर्मळ जावन बगेनपणी जियोंक आनी त्या वरी सदांच तुज्या एकवटांत आसून तुका मानूं आता तें जिवीत जियोन तुजो आदार आशिर्वाद करपा जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसूं. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकाच्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या मॅक्स कॅट्रसाचेर ह्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या भयण लेना आनी तिच्या कुटुंबाच्या सर सान्यांचेर तशेंच हांगा येवन देवाचे उतर आयकून गोळ केल्या सर आमच्या भाव भयण्यांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार